उडविताची नावाड्या अमिलाना वोडानो तुतुरी वाजूया आम्ही संगीतकारानो मधुर गायन गाऊया आम्ही सगळ्यांनो हालेलुया गाऊया आम्ही सर्व लोकांनो उडविताची नावाड्या अमिलाना वोडानो तुतुरी वाजूया आम्ही संगीतकारानो मधुर गायन गाऊया आम्ही सगळ्यांनो हालेलुया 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 तालियों पेटो नरगालिया सर्जनगानो हाथों बार बोलो मारा सर्जाती जानो ओड़ा मोगा लागी सारा दुनिया जगानो संतोष पावन भोगला दिया सर्मल गड़ियानो तालियों पेटो नरगालिया सर्जनगानो हाथों बार बोलो मारा सर्जाती जानो ओड़ा मोगा लागी सारा दुनिया जगानो संतोष पावन भोगला दिया सर्मल गड़ियानो Alleluia, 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 Alleluia. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा द्यावा सो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो आमचं एक वर्ष सदांच तुमचे सोवे असो जेजू ते मोगाच्या भावानं आणि बहिण्यानं बुन्याद घालनासताना घर बांधून जाता गे सांगा कोणी तुम्ही बांधलांगी बुन्याद घालनासताना घर बांधलांगी तर आमचे आत्मिक जिविती जर तर बुन्यादीचेर आमी बांदून हाडूंक ना तर तें कोसळटा नातालां फेस्त आयलें कोसळ्ळें नवें वर्स आयलें कोसळ्ळें आनी पासळ्ळें पूण तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत कोसळ्ळां गे पासळ्ळां गे घट्ट आसा गे थीर आसा गे खंयच्या बुन्यादीचेर बांदलां हें गरजेचें आनी बऱ्यांतली बरी शिकवण दिली भावान हे नवे वर्स त्या बुन्यादीचेर आमी बांदया आनी देखून बांदता वयतर तें उरतलें ह्या वर्सा मात्र न्ही कितलीं वर्सां येवंक आसात तितलीं वर्सां तें उरतलें देखून जेजू म्हणल्या बुन्यादीचेर आमी आमचें आत्मीक घर बांदूंक गळाय केल्या तर ह्या सुकल्या तर देवा लागचें भोगसने मागया त्या वरवीं आमच्या भावार्थांत आमी दंडळ्या तर देवा लागचें भोगसने मागया आमी दंडळ्या देखून पासळ्या देखून पडल्या देखून हेरांकी आमी पोडा शेंकालां तर एकामेका लागचें भोगसने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पुतरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारोवन सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायटां दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संपाद मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता सर पुतदा देव आमचे काकलूत करून सर आमची पातखां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो Sonia Sonia Krista Krista Sonia Mahima
शांती ताच्या येशू संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या गोड वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सोफिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा सोफिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकळून तो बापाच्या ओझ्यात बसलाय आमचे मागे मानून घे कित्याक पवित्र संगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच सोवी एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सगळींच्या आबो मोगाळ बाप्पा तूं जावन सत्यवंत बळवंत आनी नितीवंत देव देखून तुझ्या उतरा मुखान तेंच सत जाणां जावन त्या सताचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आनी सत म्हणल्यार जेजूक आमचो बुन्यादी पातोर जावन स्विकार करूंक आनी त्या वरवीं मजबूत ससनाच्या ससनाक उरचें तसलें आत्मीक बांदाक बांदूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी जुवांचे पयलें पत्र अध्याय 2 वळ 20 आनी 2 तावन 20 आनी 9 1 John chapter 2 verse 22 to 29 फोटकिरो म्हळ्यार कोण जेजू क्रिस्त म्हूण वळखनातलोस फोटकिरो तोस तो क्रिस्ता विरोधी बापाक आनी पुताक इन्कार करतलो पुताक इन्कार करतलो बापायकी इन्कार करता पुताक वळखून घेतलेल्याक बापी मेळटा जे कितें सुरवेरतावन तुमी आयकलां ते तुमचे सवे सांबाळून व्हरा सुरवेरतावन तुमी आयकल्लें सगळें तुमचे सवे जिवें आसा जाल्यार तुमी बापा आनी पुता सवे जियेतल्यात ताणें आमकां बसयलां ते हेंच सासणीक जिवीत तुमकां फसयतल्या खातीर हें सगळें हांव तुमकां बरयतां तुमी ताचे तावन घेतली मागणी तुमचे सवें आसता पर्यंत हेर खंयच्याय शिक्षकाची तुमकां गरज ना ताची मागणीच तुमकां सर्व संगती विशयान शिकयता ती मागणी खरी ती फोटकिरी न्हय तर तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे क्रिस्त सवे जियेया ल्हान भुरग्यानो आतां ताचे सवेन तुमी जियोंक जाय तवळ तो प्रत्यक्ष जातलो त्या दिसा ताचे तावन आमी लजेन पयस सरच्या बदलाक पातयेणेन ताका लागीं सरतल्या देव नितीवंत म्हूण तुमी जाणा जाल्यार नितीन जियेता तो हर एकलो देवाचो पूत म्हूण तुमकां कळीत आसूंक जाय देवाचे उतर हे देवाचे उडुपकार हालेलुया हालेलुया क्रिस्ता जय जय हालेलुया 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 क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय
सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सांजुआ परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुमिया जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्वरी 1 वळ 19 तावन 29 पर्यंत. St. John's Gospel chapter 1 and verses 19 to 28. स्नान दाता जुआवन केल्ली साक्ष. कोण तूं म्हूण विचारूंक जुदेवांनी जेरुजलेमांतावन याजकांक आनी लेवितांक धाडलेल्या वेळार जुआवन दिल्ली साक्ष ही. हांव क्रिस्त न्हय म्हूण ताणें कितें स्लीप पळयनासतना सत आसा तशें स्पश्ट सांगलें. तूं कोण तर? एलिया म्हूण तांणी ताका सवाल केले. न्हय म्हणालो तो. ताणें परत्यान विचारलें, तूं एक प्रवादी? ताणें जाप दिली, हांव न्हय. ते म्हणाले, तर तूं कोण म्हूण आमकां सांग. आमकां धाडलेल्यांक आमी फाटीं जाप व्हरूंक आसा. तुजे विशयान तूं कितें म्हणटाय? जुआवन तांकां इसाया प्रवाद्याच्या उतरांनी जाप दिली. सोम्याची वाट नीट करा म्हणून अरण्यांत बोब मारतल्याचो ताळो हांव. धाडलेल्या मदें थोडे पारिजमाच्या पंगडांतले आसले. तांणी जुआंक अशें सवाल केलें, तूं क्रिस्त न्हय, एलियाय न्हय, प्रवादीय न्हय म्हणटाय, कशें तर तूं स्नान दिताय? जुआवन तांकां जाप दिली, हांव स्नान दितां उदकान. पूण तुमचे मदें आसा एकलो जाका तुमी वळखनात. तो म्हजे उपरांत येता, तरी पूण ताच्या वानाचे खट सोडूंक सयत हांव योग्य न्हय. हें बेतानियांत योर्दानाचे पेले तडीर जुआंव स्नान दिवन आसलेले कडेन घडलें. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. सोम्याची वाट नीट करा म्हणून अरण्यांत बोब मारतलो ताळो हांव. 2 दिसां पयलें एका भावान म्हाका फोन केलो आनी आदल्या हप्त्यांत 3 दिसांक आराधना वेळार अर्दो घंटो आराधना जाल्ल्या उपरांत अर्दो घंटो सगळ्यांच्या सर गरजां खातीर भलायके खातीर हांगासर आमी मागणें चलोवन व्हेल्लें. आनी तें ताणें पळोवन आयकून ताणें म्हाका फोन केलो. भोव बरें लागलें फादर. सगळ्यांच्या गरजां खातीर तुमी मागतना, पिड्या सांगाती मागतना निजाय की भोव बरें लागलें. एका भावान म्हाका फोन करून विचारलें, ओ कित्याक असो बोब मारता गी म्हणून. ताका कोणी विचारलें काय, ओ कित्याक असो बोब मारता गी म्हणून. आनी तुमी आदल्या शेनवाराची शिकोवन आयकली. एकवट बापा पुता पवित्र आत्म्या सवें, एकवट आत्मीक कुटुंबाच्या सर भाव भयण्या सवें, आनी एकवट संवसारी कुटुंबा सवें. आनी ती शिकोवन आयकल्या उपरांत हांव हांगा तावन भितर गेलो आनी एका भावान म्हळें, आज जाल्यार तुजो ताळो गणगणीत आसलो, आज जाल्यार तूं गरजालोय, मात्र न्ही आज जाल्यार पयलींचे बरी उलयलोय म्हणून. 6 वर्सां पयलें तुमी ती शिकोवन आयकल्या जावं पुरो. 6 जाणांनी म्हाका विचारलें आसा, पयलींच्या बरी कित्याक तुमी गरजानात फादर म्हणून, पयलींच्या बरी कित्याक तुमी धरण हालयनात गी म्हणून. हांवें सांगलें आतां प्रायज जाली न्ही म्हणून. भाव भयणीनो, तें कुशालायक म्हणलें हांवें. 6 जाणांक तशें उलयतना आयकोंक नाका. 6 जाणांक अशें उलयचें गी, बाबा भये बंगारा पुता पुतुला राजा. ते ल्हाना भुरग्यांक.
पयलींच्या रितीन मंदिरांत हांवें तुमकां सांगिल्लें म्हजो सांगाती पाद्र्याप आनी हांव एकाच वर्सा व्हड जाल्ली तो म्हजे वनी काल 20 वर्सांक व्हड 20 दिसांक व्हड पूण सांगाता शिकलें हांव सांगाता व्हड मेळिल्ली फादर क्रिस्तराज जेम्स म्हणून तो देवाचें उतार दितना लोकांनी म्हणचें आसलें बरें करून बाम घेता विक्स घेता नाजाल्यार टायगर बाम घेता आनी बरें करून पुसता म्हणून कशें करता बरें करून आंगार पुसता म्हणून तुमी पळय बरें करून क्रीम कान घेवन पुसतात तशें पूण एक क्लास जालो ताच्या सगळ्या कुटुंबा सांगात येतालो झेवियर क्रॉस म्हणलो तो रे तरेन जेजूक वळखल्या घडये येवन सुक्का नासतना हर एका हप्त्यांत येवन सगळो दीसभर कावन्सिलींग दितालो प्रायवंत ताणें म्हणचें आसलें फादर क्रिस्तराज तुमकां मसाज करता फादर जेरी तुमकां इंजेक्शन दिता म्हणून तें इंजेक्शन गरजेचें कित्याक आज आमी आयकता आयच्या शुभ वर्तमानांत देवाचें उतार त्या प्रमाणे दितल्याक गरजन गरजन दितल्याक भियेन आसतना दितल्याक मात्र न्ही अरण्यांत रावन बोब मारून दितल्याक आयकुया आयच्या शुभ वर्तमानांत जो असो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 1 आनी वळ 19 तावन 28 पर्यंत स्नान दातर जुआवन केल्ली साक्स कोण तूं म्हूण विचारूंक जुदेवानी जेरुसलेमांत थावन ही दिवची साक्स आज तरी आमी सारकें जाणान जावया तुवें या हांवें कोणेय दी जाय जाल्ली साक्स जुआं बाप्तिस्तान दिल्ल्या साक्षे बरी आसा कोणाक मुखार दोन तो उलयता कोणाक उंच सुबान तो उलयता कोणाक महिमा दिवन तो उलयता न्ही खंयच्या सेवाकाक न्ही संवसारी मनशाक वयर कितें बरयलां स्नान दातर जुआवन केल्ली साक्स स्नान दातर जुआवन केल्ली साक्स या दिल्ली साक्स कितें म्हणून कोण तूं म्हणून विचारूंक जुदेवानी जेरुसलेमांत थावन याजकांक आनी लेवीतांक धाडिल्ल्या वेळार जुआवन दिल्ली साक्स ही हांव क्रिस्त न्हय पयल्या सावन सांगलें हांव क्रिस्त न्हय हांव तुमचो सोमी न्हय हांव तुमचो सोडवणदार न्हय हांव तुमचो वैज न्हय हांव तुमचो तारोक न्हय आज कशे मनीस पटवून पडल्यात पळय आज जायतीं संवसारांत पटवून पडल्यात उडोले भावान उल्लेख केलो कुडीची भलायकी जोड दितल्या ह्या कुडीच्या भलायके खातीर ह्या कुडीच्या गरजां खातीर कोण मागतात आनी पळय संवसारी गरजो दितात ह्या संवसारी रितीन कितें गरज आसा तें जोड दितात तांचे जशें लोक धांवता पूण केदोळ पर्यंत कितलो काळ पर्यंत कार्य जालें वयज मेलो मागीर वयजाची गरज ना तशें जावंक नज तुका आनी म्हाका आमकां हांगा आशिल्ल्यांक तशें जावंक नज देखून फाटल्या हप्त्यांत तुमी पळयत 3 दीस हांगा हॉलांत मुक्काल आमच्या एक दीस पाठीमुसार लोक आसले वय मू जालें कार्य जालें वयज मेलो भाव भयणीनो खरेंच तुका म्हाका आमकां जेजूची वळख जाल्या तर जुआं बाप्तिस्ता बरी आमी केन्नाय साक्ष दिवंक ह्या जेजूक साक्ष जावन जिवंक आमी तयार आसा हांव क्रिस्त न्हय म्हणालो तो आतां जुआं जावन हर एक क्रिस्तांव म्हणल्यार हर एक कडल्यान शिकाजे हर एका सांतांनी म्हणाजे हेंच हांव क्रिस्त न्हय हर एका सांतीनी म्हणाजे हेंच कितें हांव क्रिस्त मोरयेनी म्हणाजे हेंच कितें हांव क्रिस्त केदो व्हडलो आत्मीक वडील जावन दी हे संस्थेचो वडील जावन दी ताणें म्हणाजे हांव क्रिस्त तेदाळ मात लोकांक कळटा क्रिस्त कोण तेदाळ मात लोकांक करता तरी कोण क्रिस्त कोण सोमी कोण सोडवणदार कोण देखून ही सुवार्ता अशी परगट जाल्यार मात्र भाव भयण बेगीन जेजूची वळख सगळ्यांकीच जातली
आज जेजूक वळखूंक फाटल्या क्रिस्मसा दीस न्हय संवसारांत जायते घडलां आमच्या भारतांत जाल्लीं घडितां तुमकां कळीत आसा तें असलें क्रिस्मस डेकोरेशन काडून रस्त्यार उडयलां सांताक्लॉजाक ओडून सकला घालून तांणी पिठो पिठो केला मात्र न्ही इगर्जे मुखार वचून तांणी तांच्या धर्माचें कितें गायनां आनी भजनां केल्यांत आनी तीं दिसनातल्या भुरग्यांक तांकां सांगात हाडून जेजूच्या नांवान तांकां कितें दिवंक करतना तांकांय दोसलां मात्र मारलां कश्टिलां हाका कारण त्या अनुभवाटी अक्रिस्तांव भाव न्ही हाका कारण हांव आनी तूं आमी एकल्यान एका पास्टराक वचून ताका ताच्या खांद्यार हात घालून सांग सांग म्हाका पिलातान विचारलेलें सांग म्हाका तुजो क्रिस्त कसो जल्माल्लो तितून पर्या पावल्यात कित्याक तांकांच क्रिस्ताची वळख जावना ह्या कोणा बरी जो बाप्तिस्ता बरी तांकांच क्रिस्ताची वळख जावना आज अशी जाप दिजे तुवें हांवें आमी हर एकल्यानी हांव क्रिस्त न्ही त्याच जोन पयलें कितें म्हणा आवस्वारी 1 आनी वट 57 ऐका जो वंजला आवस्वारी 1 वट 57 देवान धाडलेलो एक मनीस आसलो देवान ताका धाडलेलो देवान ताका विंचलेलो ताचें नांव जुआंव बाप्तिस्त हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो आपणा मरिफात सोमेस्त आनी सत मनशाक उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण तो आयिल्लो तूं आनी हांव आमी आसा त्या उजवाडाक साक्ष दिवंक सताक साक्ष दिवंक मोगाक साक्ष दिवंक त्या सोम्याक साक्ष दिवंक त्या खऱ्या निजा देवाक साक्ष दिवंक आनी आज उरलें बरें गरजेचें न्ही हें गरजेचें उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हणून तो आयिल्लो उजवाड तो न्हय आसलो वळ्यांनी कशें बरयलां उजवाड तो न्हय सत तो न्हय मोग तो न्हय कुरपा तो न्हय उजवाड तो न्हय सभा जाणांनी आमी कोणें साक्ष दिचे तांकांच उजवाड म्हणून तांकांच सत म्हणून तांकांच सोमी म्हणून तांकां सोडवंदार म्हणून घट्ट धर रावल्या हांगासरल्या तुका म्हाका आमकां अशें जावंक नस उजवाड तो न्हय आसलो उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हणून मात्र तो आयिल्लो हर एका मनशाक आतां एका तुका म्हाका मनीस जाले हर एकल्याक क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम सिख बुद्ध जैन कोणी ते आसूं दीत हर एकल्याक उजवाड येतलो खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो सर्वांचो उजवाड जेजू कोण उजवाड आयला संसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला सोडवंदा जेजू आयला उजवाड आयला संसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला सोडवंदा जेजू आयला Alleluia, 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 alleluia. गीत गावया आमी उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हणून तो आयिल्लो आनी हर एका मनशाक उजवाड येतलो खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो आनी उजवाड कोण Isaiah chapter 9 verse 1 ऐका इसायाच्या बुकांत आवस्वार 9 आनी 1 काळोखांत चलतल्या लोकांक काळोखांत आसलेल्यांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो मरणाचे सावळेच्या देशांत कोण मरणाच्या सावळेच्या देशांत आसात एक उजवाड फांकलो तांकांय उजवाड फांकलो या Isaiah chapter 60 verse 1 वास Isaiah chapter 60 verse 1 उठ परजळीत जा तुजो उजवाड आयला खंयच्या उजवाडांत आमी परजळीत जाता सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळता खंयच्या उजवाडांत आमी परजळ जाता उठ तुजो उजवाड आयला खंयच्या उजवाडांत आमी निजाकी परजळटा किर्तन 34 आनी 5 ऐका खंयच्या उजवाडांत तूं आनी आमी परजळटाव न्ही जिगी बिगी लायट घालून त्या उजवाडांत रावल्यार ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळतले ह्या उजवाडांत आमी आसल्यार आमचे मुखामळ परजळतले खंयच्या उजवाडांत संवसारचो उजवाड म्हणल्यार जेजू थंय जुवांस वांजेला वचून 8 वळ 12 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12
जेसू पोरत्यान तांचे लागी उलोवन म्हणालो तांचे लागी उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड हांव संवसाराचो म्हणजे सगळ्या मनशाकुळाचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो जिणीभर उजवाड कोणाचो पाटलाव केल्या जेजूचो पाटलाव केल्या म्हाका जिणीभर उजवाड कित्याक जेजू जावचो उजवाड देव जावचो उजवाड देवचे उतार जावचो उजवाड पवित्र आत्मा जावचो उजवाड ह्या उजवाडांत आमी आसा तो जिणभर खाली 3 दीस मात आदल्या हप्त्यांत जिणभर सकाळीं दनपारां सांजे राती मोद्यान राती पंत्यारी जुवांचें पयलें पत्र वसवारी 1:7 ऐका 1 John chapter 1 and verse 7 पूण देव उजवाडांत असलेले बरी देव उजवाडांत असलेल्या बरी आमी उजवाडांत जियेताव जाल्यार सुरप्याचे आमी त्या उजवाडांत जियेताव जाल्यार आमी एकामेकाचे एकवटांत आसाव म्हण जाले उजवाडांत मात तो एकवट दिसता कोण उजवाडांत ना ते उजवाड म्हणजे वो उजवाड न्ही आतां ह्या उजवाडांत ती एकवट दिसता वय मग हांगा उजवाडच ना काळो कसल्यार एकवट आसलो दिसता की कोणाकी कळा न्हू फाटल्या पांयान कितले जाणां भायर गेल्ले आसात न्ही गे लायट गेले म्हणटा उठून गेल्यार कोणी पळयना न्ही उजवाड आसतना देखून तो आमी ते संस्कृतांत एक म्हणटा न्ही गो सतोमा सद्गमय तामसोमा ज्योतिर्गमय मृत्योर्मा अमृतं गमय शांती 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 म्हळ्यार कितें तमसोमा अमृतं तमसोमा असतोमा सद्गमय तामसोमा ज्योतिर्गमय तमस म्हळ्यार काळें तोमास न्ही तामस म्हळ्यार काळो ज्योतिर्गमय म्हळ्यार ज्योती म्हळ्यार उजवाड काळो कातावन सोदून तुका आयलो सोमिया तुजे डी पावलो काळो कांत हांव थकलो सोमिया उजवाड तुजो आनी आतां कितें वाचलें तुवें काळो कांत आसलेल्या पूण देव उजवाडांत असलेले बरी आमी उजवाडांत जियेताव जाल्यार आमी एकामेकाचे एकवटांत आसाव म्हण जाले उजवाड जेजू जावचो उजवाड देव जावचो उजवाड देवाचे उतार जावचो उजवाड कीर्तन 119 आनी वळ 105 वळ Psalm 119 verse 105 ऐका तुझे उतर म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हजे वाटेसो देखून आमी म्हणटा वता तुजें सोमिया देवो म्हज्या मेटाक प्रकाश पांकोन म्हज्या दिसपट्या जिवन देखून ह्या वर्सा जितले आमी उतार आयकता जितले आमी उतार वाचता जितले उतार आमी नियाळटा जितले उतार आमी आयकल्ले वाचल्ले नियाळ केल्ले सत मानता आनी त्या उतरा प्रमाणे जियेता तितलो उजवाड आमी जोडटा देखून हें वर्स जावन दी तुका आनी म्हाका आमकां ह्या उजवाडाचें वर्स कसलो उजवाड दैवीक उजवाड हर एका मनशाक उजवाड येतलो आतां उजवाड म्हणजे म्हळ्यार कितें सत कळीत करचें आतां सताची जाणवाय मेळटना सगळ्यांक कितें आतां मतीक कळ्ळें कळ्ळें गमलें गमलें गोत्तायत ओ मालूम गया अंडरस्टूड वय मू तदा मात आमची कट्टी उखलतात आनी उजवाड वय समजालें देखून हें वर्स जायचें ह्या उजवाडाचें वर्स तुका आनी म्हाका हांगा येतल्या देवाच्या उतरां वरवीं दैवीक उजवाड जानव्याचो उजवाड मोगाचो उजवाड काकुलतेचो उजवाड कुरप्याचो उजवाड मात्र न्ही तो सर्गीचो उजवाड आमी जोडीचे आनी तो केदो आमी त्या उजवाडांत आसल्यार मात्र आमकां साद आनी तो उजवाड कोण वडोवन सांगलें जेजून हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना ताका एक दीस उजवाड आसतलो ताका जिविताचो उजवाड आसतलो एक हप्तो आसतलो ना 1 म्हयनो 1 वर्स ताका जिविताचो उजवाड आसतलो जिणीभर उजवाड देखून हे गरजेचें भाव म्हण ह्या उजवाडाक साक्ष दिवंक म्हण तो आयिल्लो हर एका मनशा उजवाडाचो खरो उजवाड संवसारी असो आसलो म्हणून जुवान सांगलें न्ही गे अवस्वर 1 वळ 9 आनी उपरांत तो संवसारांत आसलो पूण ताचे समरिफात जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना ह्या दिसांनी ते सारकें समजालां ह्या उजवाडाक वळखोंक ना नखेत्रां वळखल्यात गर्द्यांचे गोटे वळखल्यात कितें म्हणटात जिगी बिगी लायट वळखल्यात आनी कहलें बरें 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 कुसवार केकी वळखल्यात शॉपिंग वचून बरें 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 न्हेसोंक वळखल्यात पूण ह्या उजवाडाक वळखोंक ना
देखून आज परतून काळोखान दत्त पडल्यात तुम्ही नाही संवसारी लोक देखून बाबांनी सत जाणा जाल्यार हे पळय आमच्या दोळ्या बोंतनी जावचें आसा न्ही ते पळयतना सोसूंक जायना ते तो अंधकार तो काळोख तो अज्ञान म्हणटा ती ना समजनी पटवून पडल्यात मात न्ही तांकां फसयला ते उरता गी उरलें गी आतां सांगा आतां परचें पोरें उरलें गी थोडें तुमगेर उरलां कोणा खंय कुसवार आनी घालें दुकरा मास रांदून दवरलें सदां उनकन कावून तासात कांय उरलां कोण ना ते तुका म्हाका आमकां जिवीत दिता गी कोण दिता आतां पाटी हांव क्रिस्त न्हय कोण तुका म्हाका आमकां जिवीत दिता हांव क्रिस्त न्हय म्हूण ताणें कितेंच लिपय नासतना सत आसा तशें स्पश्ट सांगलें तुवें आनी हांवें हेंच सांगूंक जाय कितें म्हणून जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलां ताणें आमकां उजवाडा काडलां ताणें आमकां एकवटायलां ताणें तो बुन्याद ताजेर आमी सडयलां आमचें जिवीत देखून तो कोलोसाकारांक बरयल्या पत्रां 2:7 आनी 8 सांगता न्ही गे कोलोसियन्स चॅप्टर 2:6-8 क्रिस्त जेजूक हे सारके मतीन कशें क्रिस्त जेजूक आनी कोणाक न्ही धर्माक न्ही जातीक न्ही खंयच्या वडिलाक न्ही खंयच्या जाग्याक न्ही खंयच्या एका रिती रिवाजांक कायद्या कानुनाक न्ही क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला देखून खरेंच तुम्ही सोमी म्हणून सोडून धर्म स्वीकार केला वय तर ताचे सवे जियोंक फुडें सरा ताचे सवे म्हजे सवे जेजू आसा हांव भियेना म्हजे सवे जेजू आसा हांव पळयनारा देखून हरियपुटी सोरस्पो तुमचे सवे आसूं सोमी तुमचे सवे आसूं कितें म्हणटात निंगी देव बाप्पा सो मोग पवित्र जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बाप्पा सो मोग पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमचे सवे आसूं पळया निंगी तुमचो बाप्पू तुमचे सवे आसूं माम तुमचे सवे आसूं म्हूण कोणी सांगता ते तुजी बायल तुजे सवे आसूं तुजो घोव तुजे सवे आसूं म्हूण कोणी सांगता ते सांगा नव्या वर्साचें ते आशिर्वाद कितें म्हाका 300-400 लोकांनी पळय हॅप्पी क्रिसमस कुप्पी क्रिसमस म्हूण पुराय मरयेची आनी पुराय पिक्चरां कशें बाबा एंडूक धाडलें म्हाकाय धाडल्यात पळय सगळ्यांक हांवें दिल्लें कसो उतार गणशास्त्र 16-22 आमी वाचता नंबर्स चॅप्टर 6:22-24 एकच बेसांव आरोनाकडे आणि त्याच्या पुताकडे उलोवन तांकां सांग तुम्ही इस्रायली तांकां हे परी आशीर्वाद दिवंक जाय इस्रायल म्हणजे देवाच्या परजेक देवाक वळखल्यांक तुवें हे परी आशीर्वाद दिवंक जाय सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं सगळ्यांक हेंच आशीर्वाद दिला एकच आशीर्वाद इस्रायलच्या म्हळ्यार देवाच्या परजेक आरोनाकडे आणि त्याच्या पुताकडे उलोवन हेच जाकी वर्ग तो लेवीत ह्या जाकांक सांग कितें करचें सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश ताच्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव सरस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं सरस्पर तुका शांती दिवं पळया न्ही कितलें बरें आशीर्वाद एका दिसाक जिनभर जिवीतभर देखून हें गरजेचें भाव भयणी कोण दिता शांती कोण दिता समाधान कोण दिता उजवाड कोण दिता आयकलें न्ही एकलोच देखून गायन करतना तुमकां हर एकल्याक येसू नन्ना देवा येसू नन्ना जीवा येसू नन्ना एकैक देवा नन्ना प्रीति सिदा नन्ना कापाडिदा नन्ना एकैक निज देवा येसू नन्ना देवा येसू नन्ना जीवा येसू नन्ना एकैक देवा नन्ना प्रीति सिदा नन्ना कापाडिदा नन्ना एकैक
सगळें सत ह्या एका कंतारांत हांवें बरोवन घाला. सगळो पयस पुस्तकाचो सार म्हणटात एका कंतारांत आसा. तुमी चित दिवन गायल्यार एका देवा जायती आसात एकलोच. तशें तुमी तें सत मानून घेतल्यार मात्र तुमकां जिवीत आसा, उजवाड आसा, धैर्य आसा, बळ आसा, भलायकी आसा. मात्र न्ही जिवीत भर ताजो सांगात तुमकां आसा. जाय तर ह्या वर्सा ह्या शिकोवणेचेर, भावाच्या शिकोवणेचेर आनी दनपारच्या शिकोवणेचेर तुमची बुन्याद घट करा. तेजोचें पयलें पत्र वचून 2:5 सांगता न्ही गे. दुसरें आमकां गरज ना, हें गरजेचें. ऐका 1 Peter chapter 2:5. देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक, आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया. ह्या खातीर वावरी आमी सगळें वर्सभर हांगा आसले, सेवेंत आसल्या हर एकल्यान ह्या खातीर वावरीचें. कितें? एक आत्मीक देवाळ बांदूंक. दुसरें देवाळ आमकां नाकात. फातरांची देवाळ आमकां नाकात. खंयची देवाळां जायची? आत्मीक देवाळां, देवाचें मंदिरां. आनी ह्या खातीर पळया न्ही की तुमी विनवणी अशी चलता गे. ह्या खातीर आत्मीक देवाळां बांदूंक लोक सोदून येतो हांगा. ह्या वर्साच्या अखेरी भितर परतून हॉल भरतले. जेजूक वळखल्या उपरांत ती जेजूक विश्वासी रावतली. संवसाराचें कितें आसा तें सकड सांडूंक सोडूंक तांकां वाटूंक ती जातली. पूण आमी कोण भावार्थांत आसा आमी तीर रावंक आसा. कोण विनवणेच्या मागण्यांत आसा आमी आमच्या भावार्थांत तीर रावन ह्या विनवणेच्या मागण्यांत तीर रावंक आसा. वैगिनिकी पळया हांगा मुंगळारा हांगा 22 जाण आसलीं आनी आमी थंय खंय कोळालगिरी आमी 19 जाण आसलीं. 22 आनी 19 40 आनी 1 जण. आनी दुसऱ्या दिसा बुधवारा हांगासर 26 जाण आसलीं. पळया न्ही गे अशी विनवणी चलता आनी विनवणी कित्या खातीर? आनी विनवणीच्या मागण्यांत चड ह्या खातीर मागाचे आमी आत्मीक देवाळां बांदच्या खातीर न्ही, संवसारी गरजां खातीर. ताका संवसारी गरजो इल्ल्यो देगेक दवरया. हो संवसार ताचे वंदन्य जोनचें पयलें पत्र वचत 2:15-17. 1 John chapter 2:15-17. ह्या संवसाराक आनी तांतू आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुला नाका. नाका म्हाका संवसारचे खंयचेच आशा नाकात. संवसारच्यो खंयच्योय वस्तू नाकात तुका म्हाका आमकां भुला नाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. साबार जाणांनी आतां रेजर आयल्या वेळार म्हाका विचारचें फादर कितें हाडिचें कितें हाड ना. तुवें हांगा येवचें गरजेचें. तुवें हांगा येवन मागण्यांत भागीदार जावचें गरजेचें. आमचें सांगाता सोम्याचें उतार आयकोवचें, सोम्याची स्तुती करची, आराधनांत भाग घेवचें चड गरजेचें म्हाका म्हणचें हांवें. दुसरें खंयचें गरजेचें न्ही. केदींगच कोणाकच हांव सांगना हें हाड तें हाड म्हण. तें गरजेचें न्ही भाव भयणी. कित्याक म्हळ्यार हांगा येवन देवाचें उतार आयकून तुमी जिवीत जोडटा जाल्यार तें जिवीत म्हजे सवय उरता की तुमचे सवय उरता? तुमी जोडवली शांती तुमचे सवय उरता की म्हजे सवय उरता? तुमी जोडवली जानवें तुमचे सवय उरता की म्हजे सवय उरता? सांगा. त्या खातीर हांवें सांगचें. थोड्यांक दुखता आनी कोण खाली हांगा मागणें नाका, रजार नाका, देवाचें उतार नाका, कांय नाका. आमकां खाली आमकां रजा जाय, भोवंक जाय, खावंक जाय, जेवंक जाय. तातूंत जिवीत ना. आनी हांव ताका किच्चीत मोल बांदीन. तशें जाल्यार किच्चीत हांव मोल बांदिना. त्यान सांगता हांव तुमकां. कित्याक वर्सभर खावंक जेवंक पिवंक न्हेसोवंक कितलें आसता. पूण हे मेळचो अवकाश मेळचो. डोली भावान सांगलें हो अवकाश पोचे 3 दीस तुमी आयल्यात तो अवकाश 3 दीस वय मू येनातल्यांक तो अवकाश आसलो पूण होगडा येयलो परतून येताय येना. आजी तुमी आयल्यात हें उतार आयकूंक तुमकां अवकाश मेळ्ळो वय तुमी आयल्यात येनातल्यांक अवकाश आसा ना. पळयांनी तिका सांग हें गरजेचें भाव भयण. आनी तूं कितें म्हणटात कंटिन्युटी म्हणटा जिविताची जर वळाची घे नाका. कोणांतलें उदक गी वळचें उदक. वालचें उदक जाल्यार सकाळ तो सांजो पोर कशें वाडलें 3 दीस 8 वरां तो सांजे 4 वरां वाळून तूं गेलें गी ना रावलें 3 दीस वाडलें गी ना. तो हर एक दीस अशें वाळटा जाल्यार कशें जाता. देखून हर एक शुक्रार न्ही जाल्यार सोनवार आमी पोरच्या हप्त्यांत कशें आमी चलोवन व्हेलें तशेंच चलोवन व्हरताय हर एक सोनवारा. तशें तरी लोकांक कळीच जावं दी जिवीत जोडूंक येवन दीत शांती जोडूंक येवन दीत देवाचें उतार आयकोन खऱ्यांनीच देवा वळखूंक येवन दीत.
आणि जो बाप्तिस्ता बरी हे 7 जाणां जावन हांव क्रिस्त न्हय म्हणून कांयच लिपय नासतना या आपणाक मान आपणाय नासतना आपणाक गौरव आपणाय नासतना सत आसा तशें स्पश्ट सांगले. हे सत आसा तशें हे सत बदलना भाव भयणीनो, हे सत बदलना. एकलोच क्रिस्त कोण तो? जेजू मात्र क्रिस्त. आनी एकलो क्रिस्त ना. मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें क्रिस्ताचे विरोधी जायते आसात. जेजू क्रिस्त न्हय म्हणचे जायते आसात. सगळ्या संवसाराक सगळ्या मनशाक एकलोच क्रिस्त. आनी कोणी न्ही जेजू. ह्या विशयान हांवें ती दिल्ली शिकोवन तुमी 2 हप्ते पयले न्ही गे. हांवें सांगलें तुमकां जेजू जल्मताना दिल्लें नांव. क्रिस्त पवित्र ताजेर देवान आयिल्ल्या वेळार तो जालो क्रिस्त. आनी कुर्सार मरण रगत व्हरून आमकां आमची पातकां बक्षून आमकां सोडून दितना तो जालो तुजो म्हजो आमचो स्वामी. देखून जेजू क्रिस्त स्वामी. स्वामी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो भुजवंदार. राखता आमकां हर एक दिसा दिवन ताजो आदार. स्वामी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो भुजवंदार. राखता आमकां हर एक दिसा दिवन ताजो आदार. हल्लेलुया हल्लेलुया सोम्याक आमी अर्गां देवया. हल्लेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां देव. मुखार वास. तूं कोण तर? लोकांक खबर ना. आमी जेन्ना जेजूची वळख दिवंक सुकता लोकांक खबर ना. ते आमकां सोदून येतात, आमकां वळखोवंक कशी व्हरतात. काली हांगा दोगां तेंगा आयिल्लीं. तूं म्हणून फादर तुमची शिकोवन आमी. ती म्हणटा हांव घरा आसता आतां रिटायर्ड नर्स. हांव घरा आसा. सुक्कान आसतना हांव आयकता. शिकोवन आयकल्या पावना. ही सक्सेस हांव आयकून हांव जाणा जाल्यां कितें जेजू म्हणून म्हजो स्वामी, जेजू म्हणून क्रिस्त, जेजू म्हणून सोडवंदार. ते आयकताना आमकां ती दादोसकाय. लोक विचारता तूं कोण? एलिया. तो सांगना. लोक तो म्हणटा तूं एलिया गी म्हूण तांणी ताका सवाल केले. म्हळ्यार ताका पळोवन ताका आयकून लोक कसो वळखला ताका? तूं एलिया गी. एरिया म्हणून विचारना, ही एरिया म्हणून विचारना. तूं एलिया नाही म्हणालो तो. एलिया आनी म्हाका तुमी हें करनाकात, सरी करनाकात. तांणी परत्यान विचारले तूं एक प्रवादी? तर झपाट प्रवादी आयले तर तूंय तांचे बरी एक प्रवादी गी. तो कितें म्हणालो? हांव न्हय. म्हाका प्रवादी म्हणनाकात म्हणालो. वडोल कितें आसलें आयकलें तुमी? आवस्वारी एक वर्सो देवान धाडलेलो एक मनीस म्हण मला ते प्रवादी म्हणून देवान धाडलेलो. ताजे पयलीं जुवां बाप्तिस्ता विशयांत तुमी आयकलां. आवयच्या कुसव्यांत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान भरलो. आनी कित्या खातीर? सरस्वतीची वाट तयार करचे खातीर. हांगाय तो म्हणटा हांव एलियाय न्हय, हांव प्रवादी न्हय. ते म्हणाले तर तूं कोण? म्हूण आमकां सांग. आमकां धाडलेल्याक आमी पाटी जाप व्हरूंक आसा. तुजे विशयान तूं कितें म्हणटाय? तुजेच विशयान तूं कितें म्हणटाय? आतां इनर हिलिंगाच्या रेत्रीन तुमकां बरें कळटलें. पयले फावटी आतां परवा 11 तारीख येता न्हू, 15 तारीख पर्यंत इनर हिलिंग रेट्रीट आहा न्ही. तुजेच विशयान तूं कितें म्हणटाय? हांगा रेत्रीन भाग घेतल्यांक सारकें गुंडायन कळटलें. जुआन तांकां इसाया प्रवाद्याच्या उतरांनी जाप दिली. सोम्याची वाट नीट करा म्हूण अरण्यान बोब मारतले. पयलें सांगलां इसायाच्या बुकांत 40:3 आयसाया चॅप्टर 40:3. इसायान सांगिल्लें तो तांच्या उडासा काडटा. पयलें तुमकां सांगलां कितें म्हणून आयका. एक ताळो बोब मारता. अरण्यान बोब मारता. अरण्यान बोब मारता. सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. कितें म्हूण बोब मारता? सरस्वतीची वाट तयार करा म्हूण बोब मारता. पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक
एक नीट रस्तो तुझ्या करा. जिवितांत सगळें पाड पडला, पणगेल पडला, खाली जाला, कस्ताल पडला, गार्बेज जाला, कचऱ्याचो डब्बो जाला. देखून आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. निट्टू ताणें येवचे खातीर तुज्या जिवितांत ताणें प्रवेशावचे खातीर रस्तो करा म्हणून इसाया प्रवाद्यान पयलेंच सांगिल्लें उतार. देखून हांगा कितें म्हणटा जुआं बाप्तिस्त हांव कोण म्हणटा सोम्याची वाट नीट करा. सोम्याची वाट नीट करा म्हण अरण्यान बोब मारतले सो ताळो हांव. तरी आमी खंयची वाट नीट करीची पळया न्ही गे फेस्तांक परबांक उडोली भावान सांगलें न्ही गे कितें दवरलां सोनवारा फेस्त दवरलां घाले सोनवारा कोंप्रिसो आयतार दवरला पळया न्ही कळोल एक विशय पण सोनवार जालो कोंप्रिसो आयतार जालो बेस्पासो मंगळार आनी सोमार जालो फेस्ताचो बुधवार. पळया गे मनीस कसो कसो हें पळय आपणाक जाय जाल्यार देवाक मानवता गे पळय देवाक हें मानवता गे देवाक हें मानवता कितें सर्वेस्पराची वाट नीट करा. हें नीट जायची सर्वेस्परान तुजे सई म्हणजे ते आमचे सई येवची वाट नीट जायचे भाव भयणीन म्हणून अरण्यान बोब मारतले सो ताळो हांव. ताळो जुआं बाप्तिस्त कोण जावन आसा ताळो आपल्या सेवाकाचो संदेश देवासो सर्गीन तावनो धाडलो ताणे संदेश मोगासो. ताळो आपल्या सेवाकाचो संदेश देवासो सर्गीन तावनो धाडलो ताणे संदेश मोगासो. देवाचो सब जावन आसा सर देवाचो सद बरो संदेश देवाचो सब बोरी कोबार देवाचो सद सासनीक जिवी. पळय वाट तयार करचे खातीर तो अरण्यांत आसा शहरांत ना. शहरांत तुमी कितले हांवें जायते व्हिडियो पळयल्यात जायतीं जाणां शहरांत वचून बोब मारतात. एक तांणी कितें केलें त्या पुलिसाच्या हातांत आसता पळय ते एक ल्हानशें एक हाजे बरी मायक न्ही कळ्ळें म्हणटा कहली बकेट कळ्ळें वॉकी टॉकी न्ही तातूंत हें करतात न्ही आनी तूं मायकार आयकल्या बरी इल्लें बूम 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 करून आयकता कोणी कांय हें ताका गमनूच दिनात. लावड स्पिकर खंयचोय स्पिकर आसूं न्ही ना भाव म्हयनो देखून हें सुतारा आमी लोकां मदें बसून मार्केटीन दिल्यार कोणी आयकनात. एकाड सांगलां न्ही गे मार्केटींत आमी गायलें तुमी नासोंक नात न्ही आमी वाजयलें तुमी नासोंक नात आमी गायलें तुमी तशेंच जाता. पूण वरें आमी गड जाग्यार गेल्ल्या वेळार देखून तो खंय तो बोब मारता अरण्यांत बोब मारचो ताळो. देखून तो इस्रायल परजेक देवाक वळखोवच्या खातीर देवान 40 वर्सां ताका खंय दवरलें अरण्यांत दवरलें. अरण्यांत तुवें मन्ना खावयलें कडपातावन तुवें उदक बाळयलें. अरण्यांत तुवें मन्ना खावयलें कडपातावन तुवें उदक बाळयलें. तानबूक तांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या तानबूक तांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या. दिबोळ म्हज्या बुकेल्या काळजा दिबोळ म्हज्या. भावा भयणीनो हें वैगीन हेंगी पळया हाज्या पयलीं हांवें सांगलें हें वर्स जायत्यांची कितें म्हणटात दर्न हालतली. ह्या वर्सा जायत्यांची दर्न हालतली जायत्यांक अरण्यांत रावचें पडटलें. अरण्य म्हळ्यार रानांत न्ही तसली परिस्थिती तांच्या जिवितांत येतली. अरण्य तांच्या जिवितांत उपजतलें. देवाची वळख जावच्या खातीर ह्या वर्सा हें सगळें घडटलें. फिडा जावं दी भुंय कंपन्यो जावं दी या कितें म्हणटात मारेकार आनी कितें पळया तुमी वैगिनिंगी पळया ह्या वर्सा आमच्या भारतांतच दर्न हालतली. साबार जाणांक तांच्या जिवितांत कश्ट संकश्ट येतलेच पिडाशिडा येतलीच दुस्मान उपजातलेच. मात्र न्ही ह्या वर्सा जायत्यांक तांची खंत बेजाराय दोसतलीच आनी त्या वेळार तांकां जेजूस अशी येवची वाट उक्ती जातली.
वय नाही म्हळें बरोवन दवरा. देखून आमचे ताळे जुवां बाप्तिस्ता बरी आरानांतलो ताळो जायचे, भिये नासतना, घाबर नासतना. त्यात जुवां न्हू त्या साधू सेवांक, शास्त्र्यांक आनी ताचे शेतल्यांक कितें म्हळें लूक चॅप्टर 3 ना मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 7 तावन आसा. मॅथ्यू 3:7 मुखार. फरिसेवा आनी सादुसेवा मदले साबार जण स्नान घेवंक आपणासरशी येतले ते पळोवन, जुवां बाप्तिस्तासरशी येतले ते पळोवन, साधू सेवा येतले, शास्त्री येतले, पारिजेव येतले, तांकां पळोवन तांणी कितें म्हळें? हत्त आज्ञेच्या पिलानो, कितें म्हणालो? हत्त आज्ञेच्या पिलानो, हत्त आज्ञेच्या पिलानो येवंक आसा त्या क्रोधात हांव, येवंक आसा त्या क्रोधात हांव. तुम्ही सुकोवन घेवयेत म्हूण कोणे तुमकां सत्राय दिली. देखून पयलेच तुमी जे एकवटांत येनात, ताच्या एकवटांत रावाना उजवाडांत चलनात, येतलेंच तो क्रोध देंवतलोच भाव भयणीनो. येवंक आसच्या त्या क्रोधात हांव न्हू, चुकोवन काण घेत म्हणून कोणे तुमकां सत्राय दिली. तुमी भियेनाकात, तुमी मात भियेनाकात. कित्याक तुमी सुमेच्या एकवटांत आसा जाल्यार. पूण कोण नात हें तुमी तुमच्या दोळ्यांनी पळयतल्यात. बेश्टवणी न्ही, ती ध्वनी न्ही, सत्राय. देखून तो भोव मारता तो आरण्यांतलो ताळो. कितें म्हणून भोव मारता? सोम्याची वाट नीट करा, थाकची वाट, न्ही खंयची वाट भाव भयणीनो. थंय न्ही तुज्या जिवितांत येवची वाट तयार कर. आमी वस्तानी उडापणाच्या बुकांत वचो 3:20 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 3 वर्स 20. देखून जायते फावटी तुका म्हाका आमकां आयकूंक मेळटा. आयकल्ल्या उपरांत आमी कॅम्पिंगान जाल्यार आयकल्ल्या उपरांत म्हाका न्ही म्हणून ताका समजतात जाल्यार कितें बरोवन घाल आयका पळय. दारार बडोवन हांव हांगा उबो देखून परत परत तुका म्हाका आमकां जागयता कित्याक, सत्राय दिता कित्याक? दारार बडोवन हांव उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकून म्हळ्यार ताजे उतार आयकून. आतां ताजे उतार कोण? ताच्या सेवका मुखांतर. हे उतार तुका म्हाका आमकां मेळ्ळ्या उपरांत आमी ताका आमचें तें येवंक दार उक्तें करिना. तें कितें जाता? आयकून दार उक्तें करता, ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सोवे जियेतलो, तोय म्हजे सोवे जेवतलो. देखून आमची दारां उक्तीं जायची. बापाक, पुताक, पवित्र आत्म्याक, त्रिएक देवाक आमचें येवन बिडार करूंक. देखून हें कंतार हांवें केलां हिंदेंत. तिके सत्राय म्हळ्यार चीत दिया. बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमचे थंय येवन बिडार करचे खातीर. ये पिता तुम जल्दी आओ, मन में मेरा घर बसाओ. हे पिता तुम जल्दी आओ, मन में मेरा घर बसाओ. हे प्रभु तुम जल्दी आओ, दिल में मेरा घर बसाओ. हे प्रभु तुम जल्दी आओ, दिल में मेरा घर बसाओ. आओ तुम स्वर्ग से भर दो मन शांति से. आओ तुम स्वर्ग से भर दो मन शांति से. कर दो दिल प्यार का, भर दो तुम प्यार से. कर दो दिल प्यार का, भर दो तुम प्यार से. हे पिता तुम जल्दी आओ, मन में मेरा घर बसाओ. हे पिता तुम जल्दी आओ, मन में मेरा घर बसाओ. हे प्रभु तुम जल्दी आओ, दिल में मेरा घर बसाओ. हे प्रभु तुम जल्दी आओ, दिल में मेरा घर बसाओ. भेजो तुम स्वर्ग से आत्मा को जल्दी से. भेजो तुम स्वर्ग से आत्मा को जल्दी से. वर दो तुम ज्ञान का, पाऊं मैं प्यार से. वर दो तुम ज्ञान का, पाऊं मैं प्यार से. हे पिता तुम जल्दी आओ, मन में मेरा घर बसाओ. हे पिता तुम जल्दी आओ, मन में मेरा घर बसाओ. हे प्रभु तुम जल्दी आओ, दिल में मेरा घर बसाओ. हे प्रभु तुम जल्दी आओ, दिल में मेरा घर बसाओ.
बरसावो स्वर्ग से मुझ पर तेरी आशीषें, बरसावो स्वर्ग से मुझ पर तेरी आशीषें, करूं तेरी मैं सेवा हर दिन मैं भक्ति से, करूं तेरी मैं सेवा हर दिन मैं भक्ति से। हे पिता तुम जल्दी आओ, मन में मेरा घर बसाओ, हे पिता तुम जल्दी आओ, मन में मेरा घर बसाओ, हे प्रभु तुम जल्दी आओ, दिल में मेरा घर बसाओ, हे प्रभु तुम जल्दी आओ, दिल में मेरा घर बसाओ। संसार जो आसा तो सहो म्हणल्याक थंय गर्दनाच्या गोट्यांत आनी खंयच्या कुडांत आनी खंयच्या पिंतुरांत आनी खंयच्या मुर्तींत आनी खंयच्या इमाजेंत आनी खंयच्या वस्तूंत तो जाग्यार दवरून पडयता न्ही, पूण ताणें आसा जे खंयसर सोम्याची वाट तयार करा, सोमी खंय येवंक कुशी व्हरता आतां वास पळे दारार पडून हांव हांगा खंयच्या उबो दार आसा। कुजनाचें दार गी तुज्या म्हणजे आमच्या काळजाचें दार तो बडोवन आसा। जो कोण म्हजो ताळो आयकून, म्हजो ताळो म्हणजे उतार आयकून या म्हज्या सेवकाचें उतार आयकून दार उक्ते करता, काळजाचें दार उक्तें करता, ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो। ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो म्हळ्यार ताजें घर खंयचें? देवाचें मंदीर कोण? असलें देवाळ कितें? आमच्या ह्या खंयच्याय फेस्तां पर्यंत ताका मान जाता गी, महिमा जातात गी, सांगा तो येता गी? तुम्ही ताणें येजी आनी रावाजे तुजे ते म्हजे ते आमचेच नाही। काळजान म्हज्या, मौनान म्हज्या, कुडीन म्हज्या, आत्म्यान म्हज्या, चिंतनान म्हज्या, बोगणान म्हज्या, कोटमान म्हज्या, वावरान म्हज्या, पयनार म्हज्या, जिनयेन म्हज्या, ए जेजू जेजू तूं ये रावोंक, जेजू तूं ये, जेजू जेजू तूं ये रावोंक, जेजू। देखो न्हू ही वाट हांवें तुवें आमी तयार करीसी, ताका उरले पुरो वाटो बंद जाता, आमकां गरज ना भाव म्हयनो। संवसाराची वाटो आमकां गरज आसात गी, मनशांनी केल्ले वाटो आमकां गरज आसात गी, आनी कोणे कोणे दाखयले वाटो आमकां गरज आसात गी। ही वाट तो आयला तर ताजे सवें तूं म्हजे सवें तो मैमू एक घडी गी, एक घडी गी सदांच काळ। मुखार वास। धाडलेल्या मते थोडे फारिसेवांच्या पंगडांत आसले, तांणी जुआंक अशे सवाल केले, तूं क्रिस्त न्हय, एलियाय न्हय, प्रवादी न्हय म्हणटाय, कशें तर तूं स्नान दिताय? जुआंन तांकां जाप दिली, आतां स्नान दिवचें म्हळ्यार कितें? स्नान दिवचें म्हळ्यार कितें? नितळ जावचें वय मू पण म्हाका क्रिस्मसाच्या दिसा एका बहीण ती आसा हांगा तुमचे मदें, तिणें सांगलां आमी कितले फावटी खंयच्याय न्हंयेंत बुडोवन वयर आयल्यार रे आमी बायलांनी नितळ जाता, शिवाय भितर नितळ जाता। सांगा कितल्यो न्हंयो आसात पवित्र न्हंयो म्हणून तांकां नांव दिलां वय मू। त्या सर न्हंयांनी तुमी बुडोवन आयल्यार रे आमी बायलांनी नितळ जाता जावं पळोवप, भितर नितळ जाता। उदका वरवीं कोणी भितर नितळ जाल्लो आसा, पूण उतरां वरवीं तेव्हा हांगा जो बात कितें म्हणटा, हांव तुमकां स्नान दिता उदकान। हांव जुआन तांकां जाप दिली, हांव स्नान दिता उदकान। आनी उदकाचो स्नान अर्थ कितें? माथेवस वंजेला वचो 3:11 सोम्याची वाट तयार करच्या खातीर उलो दिला, कितें उलो दिला तो एक गड्डे आयकल्यार आमकां समजता। हाजो अर्थ कितें म्हणल्यार ऐका, मॅथ्यू चॅप्टर 3:11 देवा थंय, देवा थंय तुमच्या पाटी परतोन येसो गुर्त म्हूण हांव तुमकां उदकान स्नान ओ दिता। गुर्त तुम्ही संसाराक पाठ केल्या आनी तुमी देवा थंय पाटी परतल्यात म्हणल्यार सो गुर्त तितलेंच। आतां तो स्नान गेल्यार आमी हें जायना, पूण म्हळ्यार तुवें एक निश्चय केलाय, संसाराक पाठ केलाय आनी तुजी सशीं खुशी वेले वय मग आमी सांगला न्ही मॅथ्यू वंजेला वचो 3:2 आनी 3 कितें म्हणटा? मॅथ्यू चॅप्टर 3:2 and 3 तुमची पातकेजीनी बदला, पातकेजीनी बदला, कित्याक सर्गेंचे राज लागीं पावला। आतां खाली उदकान बुडोवन वयर आसल्यार पातकेजीनी बदलताय, सांगा केदाळा बदलता तुजी म्हजी आमची। हांवें सांगलां जेजू सशी येताना कसो येताय तूं? पातके जावन येताय। जेजूक मेळो न्हू, ताका आयकून ताका स्विकार करून कसो पाटी वेताय?
पवित्र जावन जेजूचे न्ही, जेजूचे आयिल्ल्या वरवीं आमी पवित्र जावचे. देखून जेजूसाशी वचोंक एक वाट तो जो बाबतींत सांगा वसा, हांव न्ही हांव न्ही हांव न्ही म्हूण कित्याक सांगलें क्रिस्त? कित्याक तो सांगता मागीर मुखार आपणासाशी येतले जेजूक तो दाखोवन म्हणटा तेत्ता वस्वरान जो आवस्वरी 1:29 ऐका. जॉन चॅप्टर 1:29. दुसऱ्या दिसा आपणासाशी येतल्या जेजूक पळोवन जुआवन म्हळे, पळया देवाची शेळी. दाखयता कोणाक? पाप काडची शेळी कोण? तेच जुआं बाबतींत तांकां उदकान स्नान दिला की ना? तर कित्याक जेजूक दाखयचे ताणें? उदकाच्या स्नाना वरवीं तांची पदकां बगसल्यान जाल्यार कित्याक तांणी जेजूक दाखयचे आनी सांगाचे जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेले. जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप. तर तुजी म्हजी आमची पातकां धुवन काडटा कोण? हाज्या पयलें सांगलां पेद्रूचें पयलें पत्र 1:18 आनी 19. 1 Peter chapter 1:18 and 19. तुमच्या पूर्वजांत देवून आयिल्ल्या देखा आई सारकें का पूर्वजांत देवून आयिल्ल्या व्यर्थ जीवनाच्या सालींतली व्यर्थ जीवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुका म्हाका आमकां सोडयल्यांत म्हणून तुम्ही जाणात. अशें सोडयलेले सारकें आयका अशें सोडयलेलें रुप्यान रुप्यानी भांगारान न्ही, जॉर्दानीच्या उदकांनी न्ही, आनी खंयच्याय तळ्यांत बुडोवन न्ही, वा नाश जातल्या मालान न्ही, या खंयच्या नाश जातल्या खंयच्या मालान न्ही, बगार आई भावेन आनी खतावेन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान. आमचे थोड्यांक येतले पयलें सबार वर्सां हांगा आसो न्ही, देवाचें उतर आयको न्ही, मागीर उदकान बुडोवन आतां ते गर्वी जाल्यात, हंकारी जाल्यात. अशें ते उलयतात गे हंकारान. उदकान बुडल्यात. दाखल्याक तुमकां सांगता. एकलो म्हणालो जॉबाच्या तूं बुकांत बरयलां आनी 2 फावटी आयिल्ल्या बरी तूं येवन गेलोय म्हणून. एका भावाक हांगा देवाच्या सेवेंत आसल्या एका भावाक उदकान बुडोवन आसल्याक एका सैतानाक सरी केलो ताणें. देखून म्हाका हांव तुमकां उक्त्यान सांगता, उदकान बुडिल्ले आसतना तुमकां हांव तुमची पदकां बगसनात. हांगा अशें सोडयलेलें रुप्यान वा भांगारान न्ही, नाश जातल्या मालान न्ही, बगार आई भावेन आनी खतावेन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान. आमली रक्तावर येणी आमची पोरां पातकां धुवन वेतात. हें सारकें जाणा जाय. पूण ताणें केलें एक वाट तयार करचे खातीर, सोम्याक दाखोवच्या खातीर हाडले तो देवाची शेळी तो. हांव न्ही, हांव क्रिस्त न्ही, हांव प्रवादी न्ही, हांव एलियाय न्ही. जुदेवांक तो उक्त्यान सांगता हांव न्ही. ती वाट तयार करूंक म्हूण धाडलोलो हांव. उजवाडाक साक्ष दिवंक म्हूण धाडलोलो हांव. खरो उजवाड संवसार येवचो आसा तो कोण म्हूण दाखोवंक हांव धाडलोलो, बापान धाडलोलो. देखून आज आमी हर एकल्यानी कोणाक सोमी म्हूण सोडून धाड म्हूण आमी परगट करीचे जेजूक न्ही, खंयच्या संस्थाक वडिलाक न्ही. देखून मुखार कितें सांगता तो, हांव स्नान दिता उदकान पूण तुमचे मदें आसा एकलो जाका तुमी वळखनात. देखून तुमकां जिवीत लाभोंक ना. साबार जाणांक जिवीत ना. कित्याक? ती जेजूक तुका आनी म्हाका इतलें जिवीत लाभलां, इतलें जाणवा, इतलें संतोश शांती समाधान, इतलें धैर्य भलायकी लाभल्या. आमकां इतलें कितें म्हणटात आतांच आमकां म्हण संवसारांत आसतना सर्ग उक्तो जाला. कित्याक? आमी वळखले. हांव देखून कोणाक वळखल्या वरी देखून उडयली म्हण जिवे दिला उदारपणान तुवें जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदार. आनी कशें? उतरान तुज्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू, आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र. उतरान तुज्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू, आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. जिवी दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपणान तुवें. मोगान तुज्या म्हाका पटलून धरलाय जेजू, कुरपेन तुज्या जेजू म्हाका भरलाय.
स्वतान तुझ्या म्हाका सुटका दिल्या जेजूनी तेन तुझ्या म्हाका वाटदाक दयेन तुवें म्हाका नवो केलाय जेजू सेवे तुझ्या म्हाका विंचून काड उजवाड तुजो तुवें म्हाका दिलाय जेजू जानवायेन तुझ्या म्हाका उर्बेन तुवें म्हाका सोलोन वेलाय जेजू सांगा तुजो म्हाका पळय न्ही गे जिवीत न्ही गे मोगान पोटलून धरलां कुरपेन भरलां स्वतान सुटका दिल्या नितीन आमकां चलयलां दयेन आमकां नो केला सेवेक ताजें आमकां विंचून काड हें जिवीत न्ही गे पयलीं आसलें जेजूक वळखोवच्या पयलीं हें सगळें आसलें देखून हाका वळखोवचें गरजेचें खंय आमी वळखलां जेजूका वळखता न्ही जेजूक वळखल्या पावना उडोवचें शिकोवन तुमी चिंतून आयकल्यात जाल्यार ताचेर तुमचें परतून वाचून काडू कोलोसांकारां पयल्या पत्रां 2 आनी वोल्ट 7-8 Colossians chapter 2 verse 6 to 8 क्रिस्त जेजूक तुमी सोमी कोणाकच न्ही जेजूक न्ही क्रिस्त जाल्ल्या जेजूक तुमी सोमी म्हूण ताका सोमी म्हणून स्वीकार केला देखून पळय जेजूक मात स्वीकार केल्या पावना क्रिस्त जाल्ल्या जेजूक स्वीकार केल्यार पावना सोमी म्हणून तुम्ही चिंतूंक पुरो आतां तूं क्रिस्त निजा देवाचो पूत म्हळें वय पेद्रून वय की न्ही ताणी सोमी कित्याक म्हणून चिंतून पळया तूं क्रिस्त निजा देवाचो पूत म्हळें वय मू त्या दाळा जेजू कितें जावन आसलो केवल सोमी जावंक ना कित्याक तो आनी कुर्सार काळोवनारा गताने वारोंक ना तांकां हें सत कळीत पूण तुका आनी म्हाका आमकां तो आनी तो जेजूत गी आनी तो खाली क्रिस्त गी जेजू क्रिस्त कितें जाला सोमी जाला पळया न्ही गे अर्थ पळया ही शिकोवन आयकलो पाद्रे डेल्लीचो पाद्रे तो म्हणटा अशें आमकां कोन्नय केन्नाय सत उगडापें केल्लें ना कशें सिस्टमॅटीक स्टेप बाय देवाचें उतर खाण तुमी दाखोवन दिला म्हणून ताणें व्हडलें एक हें घाला म्हाका मेसेज घाली आसा म्हजे कडेन कोणाक तुमकां दुबाव आसा जाल्यार कितें सांगचें म्हळ्यार एक ह्या जाकाक कितें जालें सत उगडापें जालें एका शिकोवणे वरवीं आमकां कित्याक उगडापें जायना गे म्हणून इतलें शिकल्ल्या इतलीं वर्सां ह्या जगपणांत आसल्या एक शिकोवन आयकोन त्या ह्या जाका उगडापें जालें हें सत पयले फावटी आमकां हांगा इतलो काळटा हांव दीस आनी रात म्हळ्यार बसून आयकता हांव कित्याक उगडापें जायना घोडोल भावान सांगलें सारकें तें भावा लांडून सांगिल्लें स्पश्ट शुद्ध आमच्यात माय भाशेन आनी थंय सुडाळतना स्पश्टतारान सगळ्यांक समजून त्या रितीन दिल्लें उतर कित्याक आमच्या मंगळूरकारांक नाका जाला देखून देव मेळटाना ताका सदां म्हणटा आयझाया चॅप्टर 55 verse 6 and 7 ऐका तो लागीं आसतना तुमी ताका लागीं सरा म्हणटा आयझाया 55 verse 6 and 7 सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोदा सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोदा तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा तो लागीं केदाळ आसता तुका आनी म्हाका केदाळ तुमकां बगता सर्वेस्पर तुका म्हाका आमकां लागीं आसा म्हणून ताजें उतर आयकत आसतना खरेंच देवच आमचे कडेन उलयता जेजूच आमचे कडेन उलयता म्हणून आमकां बगता आनी आमी ताका लागीं आसा तो आमकां लागीं आसा वय मू देखून हें भाग पळया न्ही गे आतां मरी मारता वय मू मरी खंय आसली वय मू कोणाक पळोवन कोणाक आयकून आसली जेजू कोणाक लागीं आसलो मरी एक मारता कोण लागीं आसलो स्टोव कुंडलें तोपलें कुलेर सुरी आनी कालें वय मू मरी कोण लागीं आसलो कित्याक ती ताज्या पांयां तळा बसून ताका पळयताली ताका आयकताली हांगा देवाचें कितें म्हणटा देव लागीं आसा तेन्ना ताका सोदा तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत वय देव म्हजे कडेन उलयलो आज ताजे पुतो जेजूक आमी घट्ट धरीत ताजे एकवटान हांवें रावच जाय हांवें रावताय तर ताका हांवें उलो मारयेत हांव वळखलां देखून हें वळखोवचें गरजेचें जुआं बाप्तिस्तान जेजूची खरी वळख दिली कन्न दिली देखून तो आज त्याच जेजूकाच्या आमी दुसऱ्या वचपांत पळयता साबार जाण आसात पडकी रे जेजूक वळखनातले आमी तातूंत कोणी आसात जाल्यार तितके आतां उतार आयकून तितके समजून घेया आमी त्या पटकिऱ्या मदले गी म्हूण पळया जोआंचें पयलें पत्र 2 आनी वळ 22 29 पर्यंत फटकिरो म्हळ्यार कोण
जेजूक क्रिस्त म्हूण वळखनातलोच फटकिरो. समजालें गे. आतां जेजू क्रिस्त म्हणून वळखा म्हळ्यार तो एकलोच क्रिस्त. ताजे सो आनी एकलो आसूंक जाता. आनी एकल्याक स्थान दिवे ते, मान दिवे ते आनी दोर येते. तर आमी कितले फटकिरे आसात पळय आमच्या दोळ्या मुखार, आमच्या भोंवतणी. जेजूक क्रिस्त म्हणून तो एकलोच म्हणून सर्वांक तो एक सोडवणदार म्हणून वळखनातले कितलेशे जण आसात पळया बाबा. ते पळय फटकिरे खंय. फटकिरे म्हळ्यार तांकां आतां फट म्हळ्यार कितें? सताक तांकां सत कळीत ना म्हणून. कोणाक सत कळीत ना ते कोण? फटकिरे. कोणाक सत आसा ते कितें? सत कितें करता? तुका सुटका दिता. कोणी सुटका दिल्या? तूं जाताय ताच्या कुटुंबाचो सांदो. आयकला न्ही तुमी? जोन्स वंजलावसर 8:30-6. जेजूक सत म्हूण स्विकार केल्लो त्या कुटुंबाचो सांदो जाता. आनी कोण तुका सत सुटका दिता? आयका जॉन चॅप्टर 8:36. देखून पूत तुमकां सुटका दित जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. सत जाणा जाल्यार उपरांत सुटका भाव भयणी. आनी तो सत कोण? बाप सत, पूत सत, पवित्र आत्मा सत, देवाचे उतार. 4 संगती मात तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दितात. बापाक वळखल्यार सुटका, पुताक वळखल्यार सुटका, पवित्र आत्म्या वळखल्यार सुटका, देवाचे उतार सत म्हणून मानून घेतल्यार तुका म्हाका आमकां सुटका. म्हणून संवसारी लोकांक देवाचे उतारी ना. त्या वरी पवित्र आत्म्याची वळखी. देखून ते आनीक चिंतात जेजू संवसारांत आसा म्हणून बाळोक जावन. ते आनीक चिंतात जेजू आनी कुर्सार उमकाळून आसा म्हणून. ते आनीक चिंतात तो जिवन जाल्लो हांगा तेणे भोंवन आसा म्हणून. पण देवाचे उतार कितें सांगता? तो कितले दीस आसलो जिवन जावन? 40 दीस मात्र आसलो. आतां खंय आसा? सरकार आसा बापाच्या उजव्यार बसून आसा. हय मग. पूण हांगा कोण आसा? बापाचो आत्मो, पुताचो आत्मो हांगा संवसारांत आसा. आतां चुका आनी म्हाका आमकां बापाची वळख दिवची, पुताची वळख दिवची पवित्र आत्म्यान. उतरां म्हणटात संपूर्ण सताक. देखून ह्या सताच्या आत्म्याक आमी हर एकल्यान आपणावचें कितलें गरजेचें. सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय, नितीच्या सुर्या वोज वाडपाक. सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय, नितीच्या सुर्या सर्गींच्या राजाच्या कुरपेजरी देवोन ये वेगेस्तो मोगाजरी. सर्गींच्या राजाच्या कुरपेजरी देवोन ये वेगे. देखून कोण सत नेना ते वचत पटकिरे. आतां मातसो जेजू क्रिस्त म्हूण वळखनातलोच फटकिरो. जेजूक कोण पळय क्रिस्त म्हणून वळखना तो फटकिरो. तोच तो क्रिस्त विरोधी. आनी त्या वळखनातले विरोधीच. आतां जायत्यांनी ह्या क्रिस्मसा वेळार आनी पळय ना जाल्यार देवाचो तो परगट करता ते कश्ट दितात, तांकां मारतात, तांकां बांदून व्हरतात, तांकां एरेस्ट करतात, तांकां जैलान घालतात. वय मू ते पळय क्रिस्ता विरोधी. क्रिस्ताक वळखनातले, तांकां जेजूची वळख ना. पूण क्रिस्ताक वळखले क्रिस्ता खातीर जोन बाप्तिस्ता बरी साक्ष दितात. हांव न्ही तो. देखून फटकिरे पळय आनी कितें करतात ते क्रिस्त विरोधी. मात्र न्ही क्रिस्ताक वळखल्ल्यांचे विरोधी, क्रिस्ताक वळखनातले विरोधी. बापाक आनी पुताक इन्कार करतलो. पुताक इन्कार करतलो. आतां जेजूक वळखनातल्यार बापाची वळख ना. हाजे पयलीं परच्या एका शिकोवण्या सांगला म्हणून पयले बापाक जेजूक वळखनासतना बापाक वळखूंक सादच ना. सेमिनारी 16 वर्सां आसलो हांव बापाकी वळखना, पुताकी वळखना, पवित्र आत्म्याकी वळखना. पूण ज्या घडी हांव जेजूक वळखलो, जेजूक वळखल्ल्या घडी येता संपूर्ण तरान बापाक वळखला. जेजूक वळखल्ल्या घडी येता पवित्र आत्म्याक वळखला. बापा पुता पवित्र आत्म्याक वळखल्या नंतर देवाचे उतर कितें सांगता तें हांव बापा विशयान, पुता विशयान, पवित्र आत्म्या विशयान तें वळखला. देखून इतलें स्वता इतले मिस्तर इतले गोट तुमकां शिकोवण्यान मात्र इतल्या कंतारांनी आमकां उगड्याप जाल्यात की ना. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटा संतोषान जिये. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोष. देखून सबार पटकिरे आसात. आनी कोण पटकिरे हांगा वास जोनचे पयलें पत्र वास 4 वळी 1 ते 3 वास.
जुवांचे पहिले पत्र 4:1-3 वयर कितें बरयलां? खरे आणि फटकिरे प्रवादी. आता कोण खरो कोण फटकिरो सारकें समजून घेया. कोण खरो आनी कोण फटकिरो सारकें मोगाच्यानो हर एक प्रेरक आत्म्याक तुम्ही पातये नाकात. हर एक प्रेरक आत्म्याक मागणे हर एक सेवकाक तुम्ही पातये नाकात. कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीनो आतां प्रेरक आत्म्याक म्हणटा तिका वाऱ्यार उलयल्या बरें जाता. हर एक सेवकाक तुम्ही पातये नाकात. खंयच्या सेवकाक तुम्ही पातयेचे ऐकात. प्रेरक आत्मे देवातावन आयल्यांत म्हण या सेवकातय प्रेरक आत्मो आसा, देवान धाडलेलो पवित्र आत्मो आसा. वय म्हण कशें पारखुंचें? तांची परीक्षा करा. ताची परीक्षा करा. कित्याक संवसारांत आतां साबार फटकिरे प्रवादी बरल्यान फटकिरे जायते आसात. देवातावन येतल्या आत्म्याची आता वळख पवित्र आत्मो तुजे थंय आसा. या देवान खंयच्या एका सेवकाक ताजो आत्मो दिवन अभिषेक केला तर वळख तुम्ही धरची रीत ही कशी वळख दरयेत? आता ऐका. जेजू ख्रिस्त मनीस जावन आयला. मनीस जावन आयला. देखून मनशापोत ताका नांव दिला मनशापोत. वय मो वय की न्ही? तो मनशापोत मनीस जावन संवसारांत वय की न्ही? तो महोन्नताचो पूत मनीस जावन आयला. राव महोन्नताचो पूत तो तूं क्रिस्त निजा देवाचो पूत म्हणटा वय की न्ही? देव सारी कितें म्हणटा मागीर पाटी मार्कस 5:8 मुखार एका म्हज्या खोबरेक कित्याक आयलाय म्हण देव सार कितें म्हणटा? मार्क 5:8 पयस जावन येतल्या जेजूक पळयतच तो धांवून येवन ताच्या पांयां पडलो आनी व्हडल्या तळ्यान बोबमान म्हणालो म्हजे खबरेक तूं कित्याक येताय? जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता. पळया न्ही तो देवाचो पूत महोन्नत देवाचो पूत वय तो संवसारांत मनीस जालो देखून मनशा रुपार आयला देखून तो मनशा पूत म्हणलें नांव ताका दिलां. म्हणल्यार मनशा रुपार देव दिश्टी पडला की ना? कोणा रुपार? सांता रुपार गी मरी रुपार गी कोणा रुपार? मनशा रुपार दिश्टी पडलो देव कोण? वय परमोन्नत देवाचो पूत कोण? वारेंगी जस्ट उजवाड गी देखून ते सत संवसारांत आसतना तो मनशा पोत म्हळ्यार मनशाचें रूप धरलो मागीर शब्द मनीस जाल्लो. तें सुशांत तितलेंच. बाळक जेजू जावन तो जल्मालो वय तरणाटो आसतना तो खंय आसलो आमी नेना. पूण ते 30 वर्सांच्या प्रायतावन ताका अभिषेक्त केल्ल्या घडयेतावन क्रिस्त जाल्ल्या घडयेतावन ताची परगटणी जिणी ताणें 3 वर्सां केली वय 3-3.5 वर्सां वय मग ताच्या उपरांत ताकाच धरन कुरसायलो रगत वारून तो ताका निके पेलो ते जिवन जालो वय की न्ही? जिवन जावन सर्गा सोडून गेला की ना? कोण वय मनीस जाल्लो? देखून आज भाव भयणी थोड्यांक कितें जाता की थोड्यांक दोळे धांपून तुका येता पळत. पवित्र आत्मा तुजें थंय आसा जाल्यार हांगा कितें म्हणटा आतां वाच 1 John 4 जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला. मनीस जावन संवसाराक आयला म्हणून वळखतलो हर एक आत्मो देवातावन येता. जुदे वळखनात, आमचे इस्लामाचे मुस्लिम भाव वळखनात आनी जायते संवसारांत आसात. हांवें सांगलें न्ही तुमकां हांगा आदल्या वस्तेरेत्र वेळार आयिल्ली दोगां आवय आनी पूत तुमी यहोवा म्हूण कित्याक नांव काडिनात देवाचें म्हळ्यार? हांवें सांगलें देवाचें नांव यहोवा जावं पुरो ते हिब्रू भाशेंत. ताका दुसरें नांव दे एलोय म्हणून नांव दिलां. ताका कन्नडा भाशेंत देवा म्हणटात आनी इंग्लिशांत गॉड म्हणटात. आतां खंयचें नांव? तो अर्थ मात्र जो आसा तसो हांव म्हणल्यार देवाक दुसऱ्या भाशेन दिल्लें तें नांव. तें देवाचें असली नांव कितें? असली नांव कितें देवाचें? आय एम हू आय एम म्हळ्यार जो आसा तो हांव. तें कोंकणींत आमकां बरयलां. इंग्लिशांत कितें बरयलां? आय एम हू आय एम. आनी खंयच्या दुसऱ्या भाशेंत कशें बरयलां? इरुवातनु इरुववन वय मग इरुवातन वय की न्ही? आतां नांव बदललें की ना? आय एम हू आय एम इज इंग्लिशांत. जो आसा तो हांव कन्नडांत. इरुवातनु सॉरी कन्नडांत. हिंदींत मै हूं जो हूं मै हूं वय की न्ही? तें नांव कितें अर्थ? देव कोण म्हणल्यार देवाचें व्यक्तित्व कितें, देवाचो सैम कितें म्हणल्याचो अर्थ तितलोच. देखून आमी तो अर्थ घेवन जियेचे गे हें खाली नांव घेवन जियेचे. थोडे आमी इतले मंद बुद्धीचे म्हणटा आमी. इतले म्हणटात काले म्हणटात वडोल सांगले न्ही पिरवाल्या म्हणल्यार तकले. आमी त्या अर्थान खऱ्यांनी जादा वळखता तो आसा जो आसा तोच हांव आसा. तोच मनीस हांव संवसाराक आयलो. देखून तांकां जुवा म्हणटा खरो आत्मो देवान धाडलेलो आत्मो कितें म्हणटा? जेजूस
जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला म्हूण मनीस जावन आयला म्हणून वळखतलो हर एक आत्मो वळखतलो हर एक आत्मो देवा थावन येता. म्हळ्यार सबार जाण वळखनात आनीक वळखनात आनीक थोडे राखोन आसात जू देव राखोन आसात आनी थोडे आनीक येतात राखोन आसात. तुमी राखोन आसात की आयला म्हणून सत म्हणटात. येवन तो कुर्सार मरोन रगत व्हरोन तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिवन जिवन जावन सरकार सोडून गेला आमी सत म्हणटात. तुमी बागी आनी हे कोण सत मानिनात ते आनी की निर्भागी. आनी मुखार कितें बरयलां देखून जेजूक हे परी वळखनातलो खंयचोय आत्मो देवा थावन येना म्हणून सांगेत. जेजू आनी की येवंक ना आनी येवचो आसा मनीस जावन येदोळ येवंक ना म्हणून कोणी म्हणटा जाल्यार ते देवतान आयिल्ले न्ही. तांचे ते आत्मो देवतान आयिल्लो आत्मो काम करिना. मात्र न्ही कोरिंथीयांना बरयलें पयलें पत्र 12:1-3 ऐका. 1 Corinthians chapter 12 verse 1 to 3. 1 Corinthians chapter 12 verse 1 to 3. भावांनो, पवित्र आत्म्याच्या देण्याविशान तुम्ही नेणारी जाय नये म्हण म्हजी अपेक्षा तुम्ही अनुभवार्थी असताना तुमचेच कुशेप्रमाणे मोन्या बोंब्यांक आराधन करूंक धांवन तेल्या. कित्याक अनुभवार्थी मोन्या बोंब्यांक आराधन करतात तांचे ते पवित्र आत्मो ना देखून. आनी आमचे क्रिस्तांव म्हणले जर तर मोन्या बोंब्यांक आराधन करतात तर अर्थ कितें तांचे ते पवित्र आत्मो ना म्हणून. आनी जर तर तुजें तें पवित्र आत्मो आसा तूं आनी हांव आमी कशें आराधन करता. आराधन कर बापा आराधन कर क्रिस्ता आराधन कर पवित्र आत्म्या आराधन कर. वेळ आयला आराधनासो आसलेल्या पातयेचो वेळ आयला आराधनासो आसलेल्या पातयेचो आराधन कर. सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर आराधन कर. सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं. आपशंत सत कळी जातना तुजो आत्मो तुजें तें पवित्र आत्मो आसा जाल्यार आराधन केल्लें तुका पुरास येना आळस येना. तुका कोण आयला गेला म्हणली तुका कांय फिकीर ना. आदल्या हप्त्यान 3 दीस कशे गेले तिनी दीस सांगा म्हाका उबें रावचें पडलें 1 घंटो परतून 2 वरां परतून ये करूं. वय पळयलां तुमी पळोवन कोणें चलोवन व्हेल्लें. तुमी चिंता फादर जेरीन चलोवन व्हेल्लें कोणें चलोवन व्हेल्लें. देखून हें गरजेचें. जेन्ना पवित्र आत्म्यान भरली मोरी ती कशी गायता वय कशी कोणाक वाखाणटा कोणाक सर पद्दतारा देवाक नांव वाडटा. देखून तुजें तें म्हणजे तेंचें तें पवित्र आत्मा आसा जाल्यार कितें जाता हांगा त्या पासून हे हांव तुमकां सांगूंक सोदता. देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो कोणी मनीस देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणान उलयताय तर जेजू शिराप पडलेलो म्हणना ना. केदीं जेजू सकला गेली ना शिराप पडलेलो म्हणना. तेच परी पवित्र आत्म्याच्या प्रभावावेने आनी पवित्र आत्मा नासतना कोणूच जेजूस सोमी म्हणून सांगूंक सकाना रुजू करूंक सकाना. आज तुका आनी म्हाका आमकां जेजूस स्वामी म्हणून सत कळीत जालां तर देवाच्या सेवाका मारी पात उलयल्या सेवाक न्ही उलयला पवित्र आत्मो आमकां दाखोवन दिला. पवित्र आत्म्यान आमकां सत कळीत केला पवित्र आत्म्यान. आतां फाटी आयच्या दुसऱ्या वचपाक पुताक इन्कार करतलो बापाक इन्कार करता. कितें म्हळ्यार बाप आनी पूत एकच. कितले फाटी तुमी आयकलां पुताक स्विकार करता तो वय पुताक सत मानता तो. आमी वाचया जॉन संवंदला 6:29 जॉन चॅप्टर 6 verse 29 ऐका कितें म्हणटा जेजू. जॉन 6:29 जेजून तांकां जाप दिली देवान धाडलेल्याक तुमी सत मानिसे हिस्स ताका मानता ती करनी. हिस्स ताका मानता ती करनी. तूं जेजूक सत मानताय धाडलेल्या सत मानताय. तूं जेजूक स्विकार करताय धाडलेल्या बापा स्विकार करताय. आनी हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतर कोण जेजूक स्विकार करिना पुताक इन्कार करतलो. कोण पुताक इन्कार करता बापाक इन्कार करता. बापाक तो इन्कार करता. कित्याक पुताक वळखून घेतलेल्याक बापी मेळटा. पुताक वळखल्यार पुरो बापी मेळटा. कितले पोटी जेजून सांगला जाणे म्हाका पळयला ताणे तो म्हाका वळखता तो बापाक कोण म्हाका सत मानता तो बापाक.
कोण म्हाका आयकता तो म्हाका धाडलेल्याक एकदम सलीस बांबून कांय ना तुका एकदम म्हणटा तुका तर्क करूंक वादविवाद करूंक कांयच अवकाश ना. हांवें परच्या शिकोवणें सांगलें न्ही पुताक वळ कोण आमी बापाक वळखता. लुकाचो शुभ संदेश वसवदा वळ 21 आनी 22 लूक चॅप्टर 10 वर्स 21-22 कितें म्हणटा. तेच घडये जेजू पवित्रात्म्यातय संतोषान बरोवन म्हणालो. पवित्रात्म्यान भरला जेजू पवित्रात्म्यान भरला. असलें सत कशें भायर येता पळय कसलें सत भायर येता आतां आयका. बापा सर्ग संसाराच्या धन्या सर्ग आनी संसाराच्या धन्या जाणट्या आनी बुद्धवंता तावन लिपोवन दवरलेल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप केले देखून हांव तुका अर्गान दिता. जेजू बापाक अर्गान दिता कित्याक ल्हानांक ताणें संगती सर्गीच्या राजाचे सर गुट मिस्तर सतां उगडाप केल्यात हांव तुका अर्गान दिता. वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें. सगळे म्हज्या बापान आयका आतां चित दिया सगळे म्हज्या बापान म्हजे अधीन केला. सगळे पुताचे अधीन केला. पूत कोण म्हूण बापा शिवाय हेर कोणच नेना. देखून म्हजे एका कंतर आसा न्ही विश्वास दवरो देवाचेर विश्वास दवरो जेजूचेर विश्वास दवरो आत्म्याचेर विश्वास तूं संडी नाका. देवान दिला पुता स्वादीन पुतान केला आत्म्या अधीन. देवान दिला पुता स्वादीन पुतान केला आत्म्या अधीन. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटाक संतोषा. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटाक सगळे बापान म्हज्या अधीन दिला. पूत कोण म्हूण बापा शिवाय. आतां आयका वडोलचें उतर तुमकां समजायचें जाल्यार कोणें पुता स्विकार केला ताणें बापा स्विकार केला म्हणलें सत्य तुमी समजायचें जाल्यार जाणा जायचें जाल्यार आतां आयका पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणच नेना. बाप कोण आनी बाप कोण म्हणून पुता शिवाय आनी कोणाक मात्र न्ही आनी कोणाक पूत बापा विशांत कळीत करून. बाप पुता विशांत कळीत करता न्ही पूत बापा विशांत कळीत करता. खुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणच नेना. तरी तुका आनी म्हाका आमकां बापा विशांत कळीत करचें कोणें. बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा बापा अर्गां तुका तुवें कळीत केल्या. बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा बापा अर्गां तुका तुवें कळीत केल्याक. तुवें सत शिकयलें म्हाका जिवीत दिलें वेंचून काडलाय म्हाका सर्गी राजा. तुवें सत शिकयलें म्हाका जिवीत दिलें वेंचून काडलाय. देखून आतां पटयोवन मुखार वास. जे कितें सुरवेर तावन तुमी आयकला ते तुमचे सवय सांबाळून व्हरा. आतां ही सता हे मिस्तर जें कितें तुका आनी म्हाका आमकां जेजून उगडाप केलां बापा विशयान सर्गीच्या राजा विशयान ते गोटो ती सता ते मिस्तर सांबाळून व्हरा. तुमचो भावार्थ सांबाळून व्हरा. कोणाचें कितें आयकून तुमच्या भावार्थान दंडल नाकात. आनी जायते फावटी पळयलां आमचे 12 वर्सां हांव देवाचें उतर आयकल्लीच भाव भयण भावार्थान दंडल्ल्यान कोणाचें कितें आयकून आमी कोणाक आयकचें आयक तूं बापाक आयक ताच्या पुता आयका तुमी देवा बापा आयक तूं बापाक आयक ताच्या पुता आयका तुमी. देखून खंयच्या सेवकान कितें सांगिल्लें तें जेजून सांगिल्ल्याक विरोध आसा तर तें तुमी सत म्हूण मानून घेनाकात. कोणाक आयकचें. बापान सांगलां परत सांगलां हो म्हजो पुत हो म्हजो मोगाचो पुत ताका तुमी आयका नाकात. केवळ ताका आयका. मरयेनी कितें म्हळें तो कितें सांगता वय मू सांपावली कितें सांगता जे कितें सुरवेर तावन तुमी आयकलां ते तुमचे सवय सांबाळून व्हरा. कितें आयकलां तुमी सुरवेर तावन जेजू क्रिस्त स्वामी म्हणून तुमी आयकलां. तो क्रिस्त म्हणून तो स्वामी म्हणून तुमी आयकलां ना. देवाची शेळी म्हणून आयकलां ना. देवचो मनीस जाला म्हणून आयकलां ना. देव इमानुएल गॉड आमचे सांगता म्हळ्यार देव आमच्या स्वामीन आयकलां ना. ताका हें नांव दितलें वय म्हणून आयकलां ना. सगळें आयकलां तुमी आनी सगळें ताचें तें संपूर्ण जालां. कांयच कितेंच उरोंक ना. प्रवाद ह्या मुखांत जें कितें प्रवाद केल्लो सगळो कोणा ती आयच्या राती जेजू जल्माल्या वेळार तो देवदूत म्हणटात न्ही लुकास वांजेला वचो 2:10 आयच्या राती दाविदाचे नगरी आयका
तो दूत तांकां म्हणालो, तो दूत तांकां म्हणालो, भिये नाकात, पळया सगळे परजेक वोट संतोषाची बरी खबर, वोट संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयला. आयचे राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारक जल्माला, एक बाळक जल्माला, तुमकां एक मनीस जल्माला, तुमकां एक इष्ट जल्माला, एक तारक जल्माला. तारोकू म्हणजे सोमी, म्हणजे सोडवोंदार, ताराण करसो, सोडोवसो. आयच्या राती एक तारक जल्माला. तारोक पळय न्ही, दुतान जल्माल्या गडयेच सांगला सगळ्या मनशाक असो तारोक तो एकलोच, कोणूच ताजो जागो घेवंक शकना. आनी सकना मात न्ही, येदोळ आयिल्लो ताच्या पयलीं आयिल्लो ना आनी कोणी येवंक ना. हे सत तुमी मानून घेतल्या पुरो आनी जेच्या एकवटान तुमी रावल्या पुरो, ह्याच एकवटान ते तूं ओडत तुमकां जेजू सोमी म्हजो सोडवंदा, सदांच म्हजो भुजवंदा, राखता आमकां होरी एक देसा दिवन ताजो. सोमी म्हजो सोडवंदार, सदांच म्हजो भुजवंदार, राखता आमकां. कांय दुबाव नाका, कितचीत दुबाव नाका. म्हजो सोमी, म्हजो सोडवंदार, म्हजो तारो. तो मातसा बरी तुवें आनी हांवें वळखाची. म्हज्या देवा, म्हज्या सायबा, म्हज्या धन्या, माय लॉर्ड एंड माय गॉड. इंग्लिशांत लॉर्ड म्हळ्यार धनी, गॉड म्हळ्यार म्हज्या सायबा म्हळ्यार लॉर्ड, लॉर्ड म्हळ्यार धनी, म्हज्या धन्या, म्हज्या सोम्या म्हळ्यार. आमकां आयका, सुरवेरतावन तुमी आयकल्ले सगळे तुमचे सवे जिवे आसा जाल्यार तुमी बापा आनी पुता सवे जियेतेल्यात. 31 वर्सां पयलें म्हाका हें सत उगड्यापें जाल्लें भाव भयणी. 31 years पयलें. त्या दिसांतून ह्या दिसा पर्यंत ह्या सतांत हांव रमलां. कितल्या जाणांची शिकवणी केल्या म्हाका कांय फरक पडना. संवसार कोणी काली तांचे मात काले म्हणटात, काले बिटींग अरावंड द बुश म्हणटात इंग्लिशान. बिटींग अरावंड द बुश म्हळ्यार ल्हानशें सांगता उक्त्यान सारकें सांगच्या बदलाक ताका म्हणून एक तांती आसा, ताका 5 पियाव कातन, 5 टोमॅटो कातन, 5 तरणी मिरसांग्यो कातन, आनी कालें कातन तुवें कालें केल्या बुर्जी केल्या. तांती कितल्या आनी नांव दिलें एग बुर्जी. कितें तांतू कितल्या एग कितल्या, पियाव कितल्यात, टोमॅटो कितल्यात, तरणी मिरसांग, आलें लसूण. आमी सांगची किरलं ना, किरलं जाय आमकां कालें करलं नाका. करलं कळटा आमी तुमकां, करलं म्हळ्यार कालें बायलें करलं. आमकां किरलं जायचें, सार जायचें, सार. आनी हो जावन आसा सार. जेजू, थारोक, सोमी, सोडवंदार, मनशाक वळासो, ताका सत मानतलो, ताका स्विकार केल्ल्याचो, ताच्या नांवाचेर विश्वास दवरल्याचो. देखून परत्या परत्या सांगचें पडटा. कित्याक म्हळ्यार आमच्या हातूंत भावार्थांत आमी आनीक घट नांव देखून देखून सांगलें न्ही गे, हें सत म्हाका 31 वर्सां पयलें म्हाका उगड्यापेन जाल्लें. त्या सतांत रमलां. देखून हांगा कितें वाचलें तुवें, सुरवेरतावन तुमी आयकल्ले सगळे तुमचे सवे जिवे आसा जाल्यार तुमी बापा आनी पुता सवे जियेतेल्यात. ताणें आमकां बसयला ते हेंच सासणीक जिवे. तूं आनी हांव जर तर संवसारांत आसतना बापा सवे पुता सवे आमी जियेता वय जाल्यार सरगारी आमी जियेतल्या. हांगा तांकां एक दोन आमी कोणा सांगता जियेता जाल्यार सांता सांतेने सांगता, आनी कोणा सांगता कंडी जावन ससनाकी आमी ही खंय आसा थंयच आसतल्या. पूण बाप आनी पूत खंय आसा, कितले तुमकां कितले फुट्यान काण बाप खंय आसा, सरगार सिंहासनाचेर बस. पूत खंय आसा ताच्या उजव्याक, पळय मू ते खंडी सरगार आसात मू. उरल्या विशयान खंय आसा गी, पवित्र पुस्तकांत उरल्या विशयान कोण्या विशयांत आसा गी, संवसाराक येवन वयर गेल्ल्या विशयान कोण्या विशयांत आसा, कोण्या विशयान ना. खाली सर्गींत हांव देवान आयलो मनशा पोत एकलो शिवाय कोणूच जुवांसो वांजेला वचो 3 वळतेरा. जॉन 3:13.
सर्गेंतावन देवोन आयिल्लो मनशा शिवाय हेर कोणच सर्गी सोडून गेल्लो ना. बापाच्या आणि पुताच्या एकवटान अंगाव आसा जाल्यार शासनाच्या जिवितांत तूं आनी हांव आमी आसतल्या ते सांगता जुवा. हें गरजेचें संवसारांत आसतनाच आमी बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसचें. मुखार आयका. तुमकां फसयतल्या खातीर हे सगळे हांव तुमकां बरयतां. आतां फसयतले मेळकाले तुमकां आडवाड दाखयतात. हें गरजेचें तें गरजेचें. आतां म्हणजे न्ही हें सत तुका मानून घेतल्या उपरांत ह्यो रिती रिवाज्यो हे थोडे सेवाक तुमचेर वत्ताड घालतात. हें करा तें करा, हें न्हेसा तें न्हेसा, हें बांदा तें बांदा, हें व्हरा तें व्हरा. तें गरजेचें सांगा. कितें गरजेचें? सोम्या जेजूचेर विश्वास दवर. विश्वास जेजूचेर, भावार्थ जेजूचेर, भरवसो जेजूचेर, पात्येनी जेजूचेर. उरलें खंयच्या आसल्या का घेना भाव ते संवसाराक संबंध जाल्ले मनशांनी केल्ले रिती रिवाज गरजे तांच्या खातीर म्हणटात तुजेर वत्ताड घालच्या खातीर तांच्या सभेंत तुमकां दवरच्या खातीर तांणी सांगिल्ल्या बरी तुमी आयकच्या खातीर. कितले जाणां फटोवन पडल्यात कित्याक जाय तांणी फसयलां देखून फसयतल्यांक तुमकां एक कितें तुमकां फसयतल्या खातीर हे सगळे हांव तुमकां बरयतां. हांव तुमकां सांगता बरयतां. तुमी ताचे तोंड घेतलेली मागणी तुमचे सवय आसता पर्यान हेर खंयच्याय शिक्षकाची तुमकां गरज ना. गरज मागणी म्हळ्यार कितें? तेलावणी, अभिषेक. वो अभिषेक कोणाचो? तेलावणी कोणाची? मागणी कोणाची? पवित्र आत्म्याची मागणी तुमचेर आसा तर, तेलावणी तुमचेर आसा तर तुमी किंचित सतात आनी पयस वचनात. उरलां कितें सरलां सरलां बरें भुंयसोय न्हय बरें पयलें व्हडलें सरलें काडटा ताज्या उपरांत ताज्या भितर आसल्या भुंयसोन्या पातळ सरलां आसा तेंय बरें न्हय बसतना बरें करून गोश्टून काडटात. नाल्यार मोय पळया म्हणून काजू मोय बियेतान मोय विंगड काडटात. त्या मोयाक कितें आसा मोयक तेंय बरें करून काडून मागीर बरो मोय मात करतात. हें समजता तुमकां. हांवें जायते फावटी सांगलां दिवडात हांव शिका. दिवड कात सोडुल्ली पळयल्या तुमी सोडुल्ल्या उपरांत फाटीं पळयताय म्हजी कात म्हणून म्हजी जात पळयताय. त्या प्रमाणे आमकां नाका जाल्यार आमी सोडल्यार मात्र आमी हळू जाता. भाव म्हण जेजूच्या एकवटांत आसूंक ना जाल्यार आमकां पळय आमची मोत आमची मनां पोर कितें करतात गुंडयतात. देखून एक जागृतकाय तुका दिल्या ताची मागणीस तुमकां सर्व संगती विशयान शिकयता. परच्या एका शिकवण्यान सांगलें मागा पवित्र आत्म्या खातीर, मागा त्या तेलावण्या खातीर, मागा त्या पवित्र आत्म्या तुमकां संपूर्ण स्वता वन पावच्या खातीर. संपूर्ण स्वता वन पावता खंयचो सेवाक न्ही. खरेंच पवित्र आत्मो तुका लाभला तो पवित्र आत्मो तुका संपूर्ण स्वता वन पावयता. आनी संपूर्ण सत म्हळ्यार कितें? खंय कितें बरें लां तें न्ही. संपूर्ण सत बाप, संपूर्ण सत पूत, संपूर्ण सत देवाचें उतार पवित्र आत्मो. हातूं ना हातूं तर्कच ना, वाद विवादच ना. ती मागणी करी ती फोटकेरी न्हय तर तुमकां शिकयला त्या प्रमाणे क्रिस्त सोवे जियेया. कितें शिकयलां? क्रिस्त सोवे जियेया. क्रिस्तांव जावन जियेया, क्रिस्त सोवे जियेया, प्रोटेस्टंट जावन जियेया, यहोवा विटनेसाचे जावन जियेया, नीव लायफाचे जावन जियेया, या काथोलीक जावन जियेया. वय मग तुमकां तें शिकोवन आहे जायत्यांक आमकां तेंच शिकयल्लें. करी सभा ही सभा म्हणून, करी सभा ही सभा खंयची सभा करी न्ही. हांगा कितें सांगलां? क्रिस्ता सवें जियेल्यार मात तूं क्रिस्ता सवें आसतलय. जेजूने सांगलां हांव जियेता देखो तुमी जियेतल्या. तर जुवां संवंजेला 14:18 आणि 19 ऐका. जॉन 14:18-19. जॉन 14:18-19. हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचना. हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचना. हांव तुमचेशी परत्यान येतलो. आनी थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळोवचो ना. कित्याक तो सरकार सोडून गेला. पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात म्हणटा. कित्याक? हांव जियेता देखून. हांव तुमचे थंय पवित्र आत्म्या रुपांत जियेता देखून तुमी म्हाका पळयतल्यात, तुमी म्हाका वळखतल्यात, तुमी म्हाका खरेंच जाणा जातल्यात. संवसाराक वळख ना भाव भयणी जेजूची. क्रिस्ता सवें जियेचें म्हळ्यार अशें. तो सरकार सोडून गे बापाच्या उज्या बसून आसा. पूण ताणें तुका आनी म्हाका आमकां मजत धाडला. आनी तो कितें जातलो? जुवां संवंजेला 14:16 आणि 17 तो तुमचे सवें सदांच काळ आसतलो. संवसार ताका वळखना, तुमी ताका वळखतात. ऐका तवळ हांव बापा लागीं मागतलो. तो तुमकां एक मजतदार दितलो. आनी हो तुमचे सवें सदांच काळ रावतलो. तुमचे सवें एक दीस रावतलो, सदांच काळ रावतलो, एक हप्तो रावतलो,
सदांकाळ रावतलो हा? सदांकाळ रावतलो हा, सदांकाळ रावतलो. तोच तो तोच तो सताचो आत्मो सत म्हणल्या बापाचो आत्मो, सत म्हणल्या जेजूचो आत्मो. आता पाठी येऊन मुखार वास. ल्हान भुरग्यानो आता ताचे सवे तुमी जियोंक जाय तवळ तो प्रत्यक्ष जातलो त्या दिसा ताचे तोंड तुमी लजेन पयस सरच्या हांव बदला ताचे सवय आसा जाल्यार केदाळे तो प्रत्यक्ष जावन दी म्हाका भिरांत ना. कित्याक आतां ताचे सवय तो येता न्ही ताचे सवय आनी म्हाका व्हरता न्ही ताचे सवय. हांवें सांगला लिव विथ क्रायस्ट, लिव इन पीस, यू वील डाय इन पीस फॉर एवर अँड एवर, यू वील बी इन पीस. वय मू तशेंच लिव इन क्रायस्ट, यू वील डाय इन क्रायस्ट फॉर एवर अँड एवर, यू वील बी इन क्रायस्ट. आज जायत्यांक येना, ही तयार येना. केन्ना येवन दी, केन्ना खंयच्या घडी येवन दी भिरांत ना. आतां हांगा चवथा दितानाच तो येता, या आमी या ती आसून दीत हांगा बसून दीत म्हणून आपोवन व्हेल्यार भिरांत ना. कित्याक सांग पावल कितें म्हणटा रोमा घरां पयल्या पत्रां वचोन 14:8 कितें म्हणटा. आनी रोमन्स चॅप्टर 14 आनी वर्स 8 की आमी जियेताव जाल्यार ते सोम्या खातीर आमी मोरताव जाल्यार ते सोम्या खातीर तशें आसता. जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच. देखून संवसारान जियेतना तशें जियेचें म्हणटा देवाचें उतर. आनी निमाणें वास. देव नितीवंत म्हूण तुमी जाणात जाल्यार नितीन जियेता तो हर एकलो देवाचो पूत म्हूण तुमकां कळीत आसूंक जाय. नितीन जिये देवाचो पूत, सतान जिये देवाचो पूत, उजवाडान जिये देवाचो पूत, वय कृपेन जिये देवाचो पूत. वय की न्ही, जेजूक स्विकार करून जिये देवाचो पूत, जेजूच्या नांवाचेर विश्वास दवरून जिये देवाचो पूत, पवित्र आत्म्यान भरून तूं जिये देवाचो. देवाचें सारकें स्वरूप संपूर्ण तरान होगडायल्लें तें परत जोडून घे. तूं आनी हांव आमी जाता देवाचीं खरीं भुरगीं, न्ही रक्तमांसाच्या वडणे वरवीं, न्ही मनशाच्या कुशे वरवीं, बगार देवा वरवीं. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिफात तुका आनी म्हाका आमकां कितें केलां परत ताचे सवय पुता सवय पवित्र आत्म्या सवय त्रिएक देवा सवय एकवटायलां. देखून आमी क्रिस्ताची म्हणलें उतार सदांच तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन दवर न्हू. बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियोंक ताजो आदार आनी आशिर्वाद करपा मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन. सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकारतो कर मोगाते भरते अर्पण मुझे अर्पिता तो का सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकारतो कर मोगाते करते अर्पण मुझे स्वीकारतो कर मोगाते करते अर्पण मुझे. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानतात तसलें जावं म्हण तुमी मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेचे पृथ्वीच्या आदावा सर्विस्पोज मानून घेऊ. सर्गीच्या भोव मोगळ बापा तुजी खरी वळख तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखान तुवें आमकां दिल्याय. देखून सदांच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमचो समी म्हूण स्विकार करून ताज्या एकवटांत रावलेल्या वरेन तुज्या एकवटांत आमी रावता म्हणलें तें सत मानून घेवन सदांच बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पो राक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरण ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका फाटयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कुडगेंतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पण उगडापें केलें.
अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली. देखून देव तूं तांच मध्ये बघता सांगा ती तुझे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेश्वर सर्गांनी संसार तुझ्या वैभवा संगीत तुकाचे संगीत तुकाचे संगीत तुकाचे जय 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 संगीत तुकाचे सर्वेश्वराचे नावे एका ताकाचे संगीत तुकाचे जय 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 संगीत तुकाचे. बापा खरंच तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन दिदी आमकां आमच्या समेंच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दिन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळ्यार तुमी समेज घेयात आनी आंतल्यान पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकांच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे पसत समेज मनशां पसत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सुगोट परगट होया Jesus जीवन जाला Jesus नव्या येतो. बाबा जेवच्या मरण आसा ताच्या पुनर्जीवनपण आमी भक्तीपणी उडास करता जिवित सोंडे सडवणची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुड्यान रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा केप्रितमेच्या विस्तारलेले तुज्या पयस म्हणजे देव परजस तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता समेत सोडवून दामोळ केल्ल्या बावट सवय आमचो बावट गट कर कर त्यास एकवटांत आमी जय शंकर त्यास उजवाडांत आमी सला शंकर त्यास दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तुका आकुलोत कर. तांकां तुजे इश्ट गती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव आमरे देवाची संगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मनवल्या तर सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दे. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सवंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सम्या सोडून त्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां तूं बगस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सहताच्या कोडपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्क्याच्या आशांतले मारेकार केसे पिडे शिड्यांतले सहताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले तशें सरितीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोशणीकाय कुशलकाय तशेंच ल्हानविकाय तुमकां दे. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशा नत्रेक आमकां तुज्या उदार काकोडे सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. तुमी आज क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशेबर तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे तेराच वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सम्याची शांती सदांकाळ तुमचे समय आसो. एका शांती दिया शांती तुमकां.
देवाचे शिळे सुंदराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे सुंदराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे सुंदराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. सुमी जेजू क्रिस्ता तुझी कुडन रगत आमी सेम करता ती आमच्या जट्टेन कॅस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वखद तेन जावं. पळया जेजू देवाची ती शिळी संवसाराचे आमी सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे क्रिस्ताची कुडन रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. तुझ्या मोगात जियता तुझ्या मोगात जियता कळते पोळी भक्ती पोळी तुझ्या सेवेत हांव रावता. कळते पोळी भक्ती पोळी तुझ्या सेवेत हांव रावता. आसरो मोजो आदार मोजो उंच मोजो भरवसो. आसरो मोजो आदार मोजो उंच मोजो भरवसो. विश्वास करून धैर्य घेऊन मागता तुझो सर्वस्व. विश्वास करून धैर्य घेऊन मागता तुझो सर्वस्व. सुम्या तुका आशिता तुझ्या जयेन हांव लालयता. सुम्या तुका आशिता तुझ्या जयेन हांव लालयता. कृपा तुझी कृपा मोजी तुझ्या वाटेन हांव चलता. कृपा तुझी कृपा मोजी तुझ्या वाटेन हांव चलता. आसरो मोजो आदार मोजो उंच मोजो भरवसो. आसरो मोजो आदार मोजो उंच मोजो भरवसो. विश्वास करून धैर्य घेऊन मागता तुझो सर्वस्व. विश्वास करून धैर्य घेऊन मागता तुझो सर्वस्व. विश्वास करून धैर्य घेऊन मागता तुझो सर्वस्व. प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा तुझी खरी वळख तू आमकां दिल्या संपूर्ण तरान तुझ्या पुता जेजू ह्या संवसाराक धन मात्र ताणें आमकां दिल्ल्या देण्या रुपात दिल्ल्या त्या पवित्र आत्म्याद्वारी आनी तुझ्या जिवीत दिवच्या त्या उतराद्वारी सगळींच्या राजाचे गोठ सता मिस्ते तू आमकां कळीत केल्या मात्र न्ही. सगळींच्या राजा खातीर बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जिवंक रावंक आनी सदांच ससण्याच्या त्या जिवितांत तुजे सवय येवन पावंक की तुवें आमकां वाट दाखयली आसता. ह्या तुज्या उतरांक आमी सदांच विश्वासीर रावंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पद तुमचे सोवे आसो. सर्पद भेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संख्येच्या त्या जेवणाचेर ते जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणा खातीर दान दिल्या उदारपणाच्या दानींचेर सेवा दितल्या सर भाव भयण्यांचेर विनवणी करतल्या हर एकल्याचेर हांगा येवन जेजू कॉल केल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा.